और थोड्यांक अवेरनसूय आसना जेन्ना जिवाणें पयलें. वॉट वी डू इज वी एबडी हाडरे और कितें गुण हाडरे घालले तेजे खंयची गोष्ट आमकां जेन्ना जो पर्यंत आमकां त्या गोष्टी तेज्या बद्दल खबर नासता पळय तेन्ना तो भंय निर्माण. खुबदां अशें इंटरनेटाचेर और सोशल मिडियाचेर पळयतात की न्हू आमचे कडेन चड पावर आसता न्ही. सो जर कुत्रो येयलो, कुत्र्याची शेपडी धरली ओडली, माजरांक धरलें ओडलें. एवरी क्रिएचर्स आमी तांकां रिस्पेक्ट दिवपाक जाय कारण तेका लागून आमी आसा आनी आमकां लागून ते आसा. तुमी चलता चलता चुकोन त्या जिवाण्याचेर तुमचे पांय पडलो, तिका आवाज येता बेसिनांतल्यान की तिका दिसलें नाळाचो आवाज पळयता जाल्यार कोबरा असो उबो रावला. जाग्याचो साप आसता, जाग्याचो नाग आसता. आमचे झप्पूर याद येयले आमचे बिचोले लांब गांव देवाचो दिसलो सुद्दां देवाचो कितें तरी चुकलें म्हणटलें आनी पान आनी विडो तेतले तेजो. स्नेक्स रिमेंबर युअर फेस एंड दे कम बॅक टू ईट यू. स्टोरीज आहा की तो बुटान येवन रावला आनी तो फॉरेनांतल्यान येयलो आनी तेका 12 वर्सां तेका चाबलो. नमस्कार, येवकार तुमकां सगळ्यांक. म्हजें नांव सिद्धेश नायक आनी तुमी पळयतात द सिंपल टॉक्स ऑन FCR प्रोडक्शन्स गोवा. वेन वी टॉक अबाउट स्नेक्स आमच्या तकलेन दोन प्रकारचे मनीस येता. एक म्हटल्यार समन हू फियर स्नेक एंड दुसरो म्हटल्यार समन हू एडमायर स्नेक. एडमायर करपी खूब कमी आसा बिकॉज द मोमेंट वी सी अ स्नेक पयली गोष्ट आमच्या तकलेन येता तो फियर. Today's podcast is mainly to bridge the gap between the fear and understanding, the gap between snakes and humans. आयज आमच्या मदीं आसा गोवाज अ व्हेरी रिनाउंड वायल्ड लायफ एक्सपर्ट सर अमृत सिंग. सर येवकार तुमकां. सर लायक आमी म्हणटात की आतां ही आमची पृथ्वी आनी वी ऑल से दॅट आमच्या घरान सोरोप येयलो, आमच्या घरान जिवाणें येयलें. You know, how right do you think is this? Because I feel that earth is for everyone and we all should learn to coexist. तुमच्या हेचेर विचार कितें आसा? सगळ्यान लास्ट एक्चुली आमी पळयता जशें आमी म्हणटा आयज आमची पृथ्वी पृथ्वी सगळ्यांची बारीक मायक्रो ऑर्गनिजम्स आसूं वा व्हडले एनिमल्स आसूं. आयज आमी ते जे गॅप जे आसा आमी ते मेंटेलिटी आहा की आमी लास्टाक येयल्या आनी आमी सगळ्यांचेर काबीज करता. सो आयज आमकां चिंतपाक जाय की विदावट हे जे सायकल जे आसा ते आमी एग्जीट करूं शकचे ना. लास्ट कितें आसा आयज आमी पळयता जे एनवायरमेंटान जे आमी कॅलॅमिटीज पळयता हेचे रिजन सुद्दां हेच आसा की जे आमी कितें करतले तेजे आमकां रिबॉर्न आमकां कितें कितें डिजीज आसूं वा वायरस आसूं हे सगळे आमकां मेळत रावतले. सो आमी हे जे एनवायरमेंटान जितके नॉट ओन्ली स्नेक एवरी क्रिएचर्स आमी तांकां रिस्पेक्ट दिवपाक जाय कारण तेका लागून आमी आसा आनी आमकां लागून ते आसा अशें आमी जर हे केलें सगळे आमी म्हणटा ते मेळून मिसळून कितें म्हणटा पळय ते आमी रावतले. हय हय सर बट लायक आय थिंक इट इज अ नॉर्मल थिंग जेन्ना आमी खंयचें जर जिवाणें पळयलें और किंवा लेपर्ड पळयलो खंयचें जनावर पळयलें फर्स्ट थिंग वॉट वी डू इज वी गेट स्कॅर्ड. वेर डू यू थिंक दीस फियर कम्स फ्रॉम? खंयच्यान हो भंय निर्माण जाता अशें दिसता तुमकां? हेजें कारण म्हणजे कितें आसा पयलीं म्हणजे लेपर्डाचें आमी मागीर घेवया म्हणल्यार स्नेक बिकॉज ऑफ आमी मुवीज पळयता वो आमकां जे स्टोरीज सांगलेले आसता जे आमचे पयलीं जे की रिवेंज घेता डाव धरता म्हणटा पळय आमी वो आनी दुखावलो काय तो येता. थोडे म्हणटा की ताका मारले जाल्यार तेजो अर्दो भाग जरी उरलो जाल्यार मागीर तो 12 वर्सां सुद्दां जाल्यार खंय तूं भायर सुद्दां गेलो तूं येयल्या उपरांत तुका चापतलो. ह्यो स्टोरीज आहा की तो बुटान येवन रावला आनी तो फॉरेनांतल्यान येयलो आनी तेका 12 वर्सां तेका चाबलो. सो हे जे स्टोरीज आहा पळय ते लोक चड फॉरवर्ड करता म्हणजे बरे गजाली कोण सांगपाक वचना पण आज कोणी वायट कोणी कितें केला जाल्यार तेजे गजाली सांगपाक वो कितें वायट जे आसता पळय ते सांगपाक लोकांक एक वेगळो आनंद मेळटा. ओके सो तेका लागून आमच्या जाणट्यांनी सुद्दां तेजो म्हणजे पयलींचे जे आमचे एनवायरमेंट वाचोवपाक लागून तेंच्यांनी तेजो फायदो घेतलो की एक 2 तरेचे लोक आसा तितून आपलो स्वता स्वार्थाक लागून करपी ते तंत्र मंत्र करपी मांत्रीक तांत्रीक म्हणटा आमी ते म्हणजे भंय घालून लोकांक सांगप की सोरोप डाव धरता तेका आमचे कडेन मंत्र आहा तूं हें घे
म्हणजे तुझ्या सोरोप तुझ्या वाटेक वयचो ना, पैसे कमोवपाचे. पैसे कमोवपाक. बरोबर. दुसरे आहा ते तांकां सेफ करपा लागून देवाचो ओके. जाग्याचो सोरपा मारीत जाल्यार अशें जातलें हय. तशें जातलें. म्हणजे ते तांकां एक फियर येता देवाचें येता, म्हणजे सोरोप मारपाक जायना हो तेंचो उद्देश आसता. बरोबर. हो झाड पेड मारपा येना. देवाचें झाड म्हणजे वड, पिंपळ, रुंबड ह्या सारके जे फ्रुट्स कितें आमकां व्हडलेशें दिना. बरोबर. जे आमो पिपळ जे आसा पळय, आमो पणस आसा, सो त्या सारके आमकां फ्रुट्स दिना. ते फ्रुट्स सोंपले की ते झाडाक मारता, हे आमची मेंटेलिटी आसा. आमकां कितले तेणी दिवं हे आमच्या मनशाची आसा, वृत्ती आसा. पूण वड पिंपळ बी तशें कांय दिना. सो तेका कितें फायदो, लोकांक म्हणटा लोक चिंततले हेजो फायदो कितें आसा. सो ते कितें म्हणटा हे कांय ना मारुया, पूण ते देवाचो, सो तेका सेफ करता. करेक्ट करेक्ट. देवाचें तेका हें केलें, हो पिपळ मारपाक जायना हें आमकां पयलीं पासून येता. पिपळ ब्राह्मणाचें झाड आनी हें म्हटलें काय मागीर तेजे वाटेक कोण वचना. पूण आयज सगळें चेंज जालें. आयज आमी पळयता की त्या वडाक देवाचे बरे पेड आहा, तेका सुद्दां हाडून तेका उडोवपाक खांदे तोडटा, सगळें करता. सो आयज परिस्थिती खूब बिगडला. म्हणजे जे राज्यकर्ते आहा पळय तांकां अशें दिसता की हे लोकांक लागून हानिकारक अशें थोडे दाखयता. हानिकारक आहा ते उडोवपाचे, बेणपाचे म्हटल्यार ते सकयल्यानूच मारता. पूण पळयता जाल्यार व्हडले म्हणजे जे झाड युजफूल आसा, जे पणसाचे आनी बरे जे जे फळयो मेळटले आनी कितें तेजे सकयल्यान हे तेच थेता मागीर तेका. म्हणजे अशी परिस्थिती जी आहा ती चल्लेली. ते आतां मारता पळय त्या जाग्यार तेका दुसरे कडेन ट्रान्सप्लांट करूं शकता, रिलोकेट करपाक मेळटा. केलेले आसा हे गोंयान आतां आमी पळयता. पूण ऑलरेडी अशे म्हाजे फ्रेंड्स आसा, हांव गुजरातचो एक मेहुल ठाकूर म्हणून आसा तेचो उल्लेख करता, कित्याक ताणें भरपूर झाडां अशी ट्रान्सलोकेट केल्ली आसा आनी तांकां परत हे केल्या. पूण खंयच्या टायमार न्हू. ओके. हे सिजन कसो आसता, आतां गरमीच्या सिजनान काडले लागपाक खूब कठीण आसता. बरोबर. पूण पावसाच्या सिजनान जे मॉन्सून सिजनाचे आफ्टर मॉन्सून जे आहा ते चडशे रिलोकेट करपाचे एक तेका मार्कींग केल्ली झाडां आसता. ती मार्क केल्ली झाडां ती मातशी फुडें रस्तो व्हडलो करपाक वायंडींग करपाक जाय, कितें आहा तेका यूज करता. सर तुमी म्हणटाले न्ही की जाग्याचो साप आसता, जाग्याचो नाग आसता. लायक हेजो बिलीफ सिस्टम कसो कितें? ते स्टॅच्यू आसता पळय सोरपाचो, नागाचो एक हे केल्ले आसा, 5 फडां आसता आनी कितें आसता पळय तशें. आनी ते जाग्याचो म्हणजे ते एरियेन जर सोरोप सुद्दां दिसलो जाल्यार ते तेका हें करिना. ते कितें चुकलें जाल्यार इवन हांगा सुद्दां थोडे कडेन आसा तशे खुबशे पेडां अशे देवाचो जाग्याचो तो येदोत आसता, भांगरा सारको आसता आनी कितें. लोकांचे एक बिलीफ आसा तो तेजे पेक्षा व्हडलो वाडना. हे सुद्दां लोकांचें हे आसा की तो येदोत आसता. ओके. आनी तो चड करून नागूच आसता. नाग आसता. ओके. आनी नागा बद्दलूच चडशे आमचे भारतांत तरी नागा बद्दलूच चडशे उलयले वयता. थोड्या देशान इवन बाकीच्या स्वरपान सुद्दां पुजतात. सो अशें न्हू की फक्त भारतानूच अशें चलता. सो हे जे आसा पळय हे क्रिएट जाले कित्याक लागून, कारण जे आमी एक शेती प्रधान आमचो देश सारकें. आनी हितून कितें आसा, रोडन्स ज्या उंदीर बी कितें आसता पळय ते कितें करता, ते धान्य जे हे आसता पळय ते मॅक्झिमम चड पॉप्युलेशन जाय जाल्यार कितें जातलें, ते धान्य तेका शेतकऱ्याकूय मेळचें ना आनी आमकांय मेळचें ना, जनतेकूय मेळचें ना. सो त्या टायमाचेर अशें कितें जावपाक जायना. म्हणजे तेंची दूरदृश्टी आसली त्या लोकांची, जे पुर्वज जे आसले, जे आमी तांकां ऋषी मुनी म्हणटात तशे, ते एक दूरदृश्टीचे लोक आसले, ते जाणकार आसले आनी तांकां खबर आहा की फुडें अशें जावपाक जायना. म्हणून तेंच्यानी तो लोक कितें मानता, देवाक मानता. भंय कोणाचो आसता, देवाचो. जाग्याचो देवाचो म्हटलें काय ते तेका वाटेक वयचें ना. आनी तेका लागून तेंच्यांनी ते स्टॅच्यूच्या रुपान आसूं किंवा मागीर तेका कितें अशें झाडाच्या रुपान आसूं त्या जाग्याचे घुमटी करून. सो ह्यो ब्राह्मणाचो देवाचो जागो आनी तितून हो सोरोप सुद्दां देवाचो. सो अशें हें करून, कारण रोडन्साचेर हे उरपाक जाय. बरोबर. कंट्रोल उरपाक जाय. हो त्यांचा खुबशा शहरांनी सुद्दां अशें आसा की दे ऑल्सो वर्शीप लेपर्ड्स, दे ऑल्सो वर्शीप टायगर्स अशें, बिकॉज आय थिंक दिस इज वन वे टू कीप द एनिमल्स अलायव्ह अँड इकोसिस्टम बॅलन्स्ड. हो तुमी क्वेश्चन केलो पळय, म्हाका सोमते जपूर याद येयलें आमचे बिचोले लामगांव. सो लामगांव मैम एरिया ती सबंद तेका वागरो म्हणून देवाचे हे आसा. आनी बिचोले आमचे बाजारपेठ आसा पळय ते पयलीं जंगल, ते पयलीं कांय नासलें. आज सगळें हे घाला डिमॉलिश जाता, शेत कशें आसलें. आनी त्या बाजारांतल्यान आमी म्युनिसिपालिटी फाटल्यानच्यान रस्तो गेला पळय, जस्ट आमी म्हादेवाचें एक टेंपल आसा पळय
गांवकार वाड्यार वयतना त्याच्या ऑपोजीट एक वागऱ्याचे आसा वाघाचे स्टॅच्यू आहा थंय आनी तेका तेजी पुजा केली वयता थंयसर लोक बी आहा ते पुजा बी करता. सो हे कारण कितें आसा कारण तुमी म्हटलें पळय तशें तेंकाय बी सेफ करपाक लागून कारण ते आमच्या शेतांचे जे हे आसा पळय कुळागर आसा कितें आहा तेका जे बाकीचे रानडुकर आनी बाकीचे हे आसा पळय प्राणी ते कंट्रोल करपाक जाय. बरोबर. एक इन्सिडंट जालो लामगांव हांगासर आतां विश्वासनगर हो जो नवीन वाडो जो आहा त्या टायमार म्हणजे एक 10 वर्सां पयलींची गजाल सांगता तुमकां की एक थंय लोक भायले येवन रावपाक लागले. आतां ऑलरेडी जे गांवांतले लोक आहा पळय तांकां त्या लेपर्डाची खबर आसा संवय आहा देवाचो दिसलो सुद्दां देवाचो कितें तरी चुकलें म्हणटलें आनी पान आनी विडो येतले थंयसर उजवातले आमचें कितें तरी चुकलां हो एक तेंचे हितून आसलें. पूण जेन्ना ह्या लोकांक तो लेपर्ड दिसलो ते पॅनीक जाले कारण ते ह्या हितूंतले नासले तेंचे कल्चर ते हितूंतलो वेगळो कल्चर जालो ते सिटींतल्यान येयल्ले आनी खंयच्यान येयल्ले आनी तो जो विश्वासनगर जे आहा त्या परिसरांत तो लेपर्ड त्या व्हाळांतल्यान क्रॉस जाताना म्हणजे एक पूल आसा देवाची कितें तळी कशी आहा थंयच्यान क्रॉस जाताना दिसलें. सो तेंच्यांनी थंय पिंजरो लावपाक आमकां हें केलें आनी आमी लायलो म्हणजे डिपार्टमेंटान पिंजरो लायलो. गांवांत कळ्ळें की लेपर्डाक म्हणजे वाघाक लागून पिंजरो लायला. गांवांतले लोक अक्षरशः झगडोंक येयले थंय तेंचे कडेन की लावपाक मेळचो ना आमकां पयलें तसो तो पिंजरो काडपाक लायलो. त्यांच्या लोकांची बाचाबाची की आमच्या भुरग्यांक फाल्यां खाल्ले जाल्यार आनी कितें अटॅक केला जाल्यार जबाबदार कोण. तेंच्यान सांगलें आमी हजारांनी वर्सांनी हांगा रावता आमकां केन्ना कांय करूंक ना तुमकांय काय करचो ना देवाचो तुमी वाटेक वचा तुमचें अशें जातलें तशें जातलें. सो ते लोकांचें एक तें आसलें बिलीव आसलो. सो लास्टाक तो पिंजरो काडचो पडलो आनी हांवें बी मागीर सांगलें की आमकां तेन्ना खबर नासलें की कित्याक लावपाक जायना. सो लेपर्ड जे आसा पळय वो टायगर जे आसा पळय तेंचे जे एक हॅबिटेट आहा पळय ते गांव आसा गांवाच्या सायडीक जे सरावंडींग एरिया जे जंगल आसा ते जंगलांतले जे बाकीचे जे प्राणी आसा हरणां आसूं मागीर रानडुक्कर आसूं सशे आसूं ह्या बाकीचे इवन बर्ड्स आसूं थोडे मोर बिरे तेंचे सुद्दां शिकार करतात ते. सो हे कितें आतां एक बॅलन्स उरता आनी तो जर बॅलन्स उरूंक ना जाल्यार ते तेंची संख्या वाडटली. आतां टायगराक जर आमी काबार केलो गवेरेडे वाडले आमचे कितले लॉस जाले आमचे 4 टायगर आमच्या हेवटेंतले जे वीक घालून मारले गेले 70 तेवटेन 4 टायगर मारप म्हणजे कितलो लॉस जालो कितले आमी त्या एनिमलाक जीवदान दिले म्हणजे जीवदान हे सगळ्यांक दिवपाक जाय पूण ते सायकलीन आमी ते नेचराचे एक चक्र आसलें तितून व्यत्यय हाडला आनी ते पॉप्युलेशन गव्यांचे चड जालें लुकसाण कोणाक जालें आयज आमकां जालें. केरी 70ूय तेवटेन तेन्ना 2009 टायगराचे हे जाले फाशाक लागलेलो आनी मागीर ते बेश्टे तेंच्यांनी मारले. सो हे जी गोश्टी आहा ती आमकां कळपाक जाय. आतां लोक कितें जाता पॅनीक जाता लेपर्ड दिसलो काय आनी कायदो कितें सांगता म्हणजे हे पयलीं नासलें म्हणजे पयलीं खबर नासलें लेपर्ड दिसलो. आतां लोक वस्ती जी आहा गांवांतूय जाली रस्ते जाले रातच्या टायमार लोक आतां कामाक वयपाक लागले आनी लेपर्ड तर टायमींग तेजो आसता तो भायर सरतना तो दिसपाक लागलो. सो गांवांत जेन्ना दिसपाक लागता तेन्ना चड पॅनीक जाता कारण तो गांवांत येता कित्याक खंय तरी तेका कुत्रे बित्रे कितें आसा तांकां. आतां त्या टायमाच्या लोकांक दिसलो काय मागीर लोक पॅनीक जाले ते पिंजरो लायता काय सांगतात ते आतां थोडे देवाचो मानता ते कांय करचे ना पूण दुसरे कडेन ज्या जाग्यार ना थंय कितें करताले ते लोक पिंजरो लाय म्हणटा. आतां पिंजरो लायलो की मागीर तेका रिलोकेट करता. आतां सांगपाक गेल्यार तुमकां सांगता हांव 2004 हांव स्पेशली पुण्यात तेन्ना आसलो तेन्ना आमी बोरिवली पार्काक आमी गेल्ले. थंय आमी कित्याक गेल्ले कारण थंयसर एक केसीस जाताली भुरग्यांक लेपर्ड व्हरतालो. थंय अशी आरे कॉलनी आनी ते बोरिवली पार्क हे सगळे जे आहा मुंबयचे देखून. सो त्या टायमाचेर ते इन्सिडेंट जाले ते म्हाज्या स्वता लायव दोळ्यान हांवें तेन्ना पळयला की त्याच दिसा आमी जेन्ना गेल्ले तेन्ना ल्हान भुरग्याक व्हेला म्हणून कंप्लेन येयली आनी सगळे जाण आमी जंगलान गेले. त्या घरा पासून जवळ जवळ 1.5 किलोमिटराचे अंतराचे ते भुरगे ल्हान मेल्लेल्या अवस्थेन मेळ्ळे आमकां. सो म्हाका खूब हे जालें फील जालें की अशें कशें. मागीर जेन्ना ते आमचे एक्सपर्ट आहा ते सांगपाक लागले की हे एक म्हणजे लोक जे आहा ते जंगलान पावले ही एरिया तेंची न्हू आनी ते हंटींग करून तेंचे खाद्य तेंच्यांनी खावपाक लागले. मिनिस्टर लेवल कांयच करिनासले कारण तांकां वोट बँक आसता सो ते तांकां कंप्लेंट करपाक दिना FIR करपाक दिना हे प्रॉब्लेम जाले.
आनी लोक बिंदास शिकार करपाक लागले. हे एक कारण जालें. दुसरें म्हणजे मागीर ते लेपड हे जाता म्हणून रिलोकेट करपाक गेले. रिलोकेट केलेलो लेपड आहा पळय थोड्या तेंपान परत त्याच जाग्यार येता. हे लक्षात धरा. आमचो गोवा केदो आसा व्हडले 200 किलोमिटर सुद्दां ना. म्हणजे बाकीचे आमचे जे हे आसा पळय पेडण्याच्या हांगाचे एक 150 किलोमिटर कितें तरी आसतले. सो आमी लेपड खंय सोडटले हांगांतल्यान एक सोडून बिचोलच्या एरियेंतलो आहा तो मोल्या सोडटले, मोल्याचो आहा तो थंय सोडटले, अशें कितें तरी करतले. तेज्या भायर दुसऱ्या स्टेटीन काय सोडूं शकना. बरोबर. आनी लेपड जो आहा तो मोर देन 400 किलोमिटर सुद्दां सोडलेलो परत येयलेल्याचे तेजे आमी स्टडी केलेली आसा. आनी ते तेन्ना कॉलर लायताले मागीर चीप लावपाक लागले. आनी हे स्टडी जेन्ना जाले एका लेपडाचेर जावना भरपूर हेचेर जाले. आनी ती स्टडी जावन हे पेपर वर्क सगळे जो आहा तो प्रोड्यूस केलो गेलो. आनी मागीर सुप्रीम कोर्टांतल्यान मागीर तेचे एक हे केलें ऋत्विक दत्ता म्हणून आसा तेंच्यांनी हेजेर हे केलें काम केलेलें. ते हेजेर हे केलां की लेपड जे आहा पळय ते दिसले वो खंय तरी तो कोंबड्यो नाजाल्यार एनिमलाचेर एटॅक करून तांकां व्हेले म्हूण ताका ट्रॅप करूंक गावचो ना दिसलो जाल्यार बायन पडलो आनी कितें जाल्यार ताका धरपाक रायट ना. लॉ आसा ताका थंयच्या लॉ आसा आनी ताका थंयच्यान सोडपाक आतां बायन पडला ताका ट्रॅप घालून काडपाचो ना. ताका निसण लोकांक पयस करपाचें निसण घालपाचें इवनिंग टायम वचोन ताका भायर अशें. सो ताका ट्रॅप करपाचें रायट ना. ट्रॅप लास्ट एक ऑप्शन दिला मनशाचेर एटॅक जालो जाल्यार तो परत एटॅक म्हणजे कसो की बाबा तूं वाटेंतल्यान वयता आनी तो येयलो सडनली कितें तरी इन्सिडंट जालो दॅट इज नॉट एटॅक. एटॅक म्हणजे त्याच जाग्यार परत एटॅक जाता मनशारूच तो परत एटॅक करता जाल्यारूच ताका हे ऑप्शन जे केल्ले. आतां हे जे आसा म्हाजे कडेन एक बूक आसा हे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ऑफ गोवा आमचे रिचर्ड सर आसले पयलीं रिचर्ड डिसोजा म्हणजे प्रिंसिपल हे असले PPCF आणि PCCF जे असले आणि चीफ वाईल्ड लाईफ वॉर्डन असले यांच्यानी ते 2014 हे केलेलं आसा. हे 2014 हे केला की फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हे छापलेले आसा ह्युमन लेपर्ड कॉन्फ्लिक्ट मॅनेजमेंट गायडलाईन हे केलेले गायडलाईन्स दिलेले आहा. ते डिपार्टमेंटाकडे सगळ्यांकडे आसा आणि तांकां खबर आहा कायदो. हे 2014 म्हणल्यार आतां कितली वर्सां जाली. बरोबर. आणि खबर आसून सुद्धा लेपर्ड ट्रॅप जाता. आता हे ट्रॅप जाता तेजे कारणीभूत आमचे ऑफिसर्स न्हू तेजे कारणीभूत म्हणजे तेंचे प्रेशर हो पॉलिटिकल प्रेशर हांव म्हणटा. सो हेका लागून कितें आसा हेंकाच खबर आसता आमच्या डिपार्टमेंटाकूच कळ्ळें म्हणून जायना. हे जनते कडेन सुद्दां हे पावपाक जाय की बाबा आमी जर तो लेपर्ड ट्रॅप केलो आनी सोडलो तो थोड्या तेंपान परत येतलो. बरोबर. परत येयलो म्हणजे आमी ताका प्रोवोक केला आमी ताका त्रास केलो जाल्यार परत नेक्स्ट टायम मनीस दिसलो काय तो एटॅक करपाची संभावना वाडटा. सो हे लोकांनी विचार करपाक जाय की जेन्ना आमी खुबदां म्हाका कॉल येता पळय तेन्ना हांव समजोवपाचो प्रयत्न करता जर तो मनीस फुडलो समजूतदार आहा जाल्यार. थोडे मागीर म्हणटा आमकां खाल्ल्या उपरांत मागीर हे करतले तेंचे कडेन उलोवपाक आमकां शकना आमी तितके कित्याक समजूतदारपणा हे जी आसा पळय दूरदृश्टी आसता पळय वा जाका विचार करपाची शक्ती आसता पळय तोच ते हेजेर करूं शकता. जो कितेंचे कितें उलयलो आमकां खाल्ले जाल्यार आनी कितें लास्टाक कितें आसा आमी कोणूच उरचे ना. पृथ्वी जी आहा ती थंय आसतली पृथ्वीचेर प्राणी बी सगळे हे येतले वयतले हे चालूच आसतले चक्र चालूच आसतले. पूण इट मिन्स हांव जगपाक जाय म्हणून खंयचें एक झाड पडलें आनी कोण तरी मेलो म्हणून सगळींच झाडां कापप ही मूर्खपणाची लक्षणां आसा. तशें एनिमलाचे सेम. सर सपोज आमी आतां गांवांत आसा आनी इट्स इन द विलेज आनी म्हणजे इट्स इन अ फॉरेस्ट सपोज धरलें आनी जर थंय बिबटो वाग दिसता ऑर आनी खंयच्या जनावर दिसता गोवरेडे दिसता थंयच्या मनशांनी कितें प्रिकॉशन घेवपाक जाय ऑर कितें पावल घेवंक जाय सो दॅट दे आर सेफ आनी तेंची फॅमिली इज ऑल्सो सेफ. पयली गोश्ट म्हणजे कितें आसा लेपर्ड बी खंयचे एनिमल्स आहा एज पर म्हाजें नॉलेज हांव स्वता जंगलान आमी वयता आनी आमी जे हांव स्टडी केला वो आमचे सर जे आमचे सांगलेले आसा तशें की विदावट रिजन केन्ना लेपर्ड आसूं टायगर आसूं एटॅक करचो ना इवन गौर जो पर्यंत तुमी ताका प्रोवोक करिना. आतां तुमी आतां वाटेंतल्यान वयता आनी खंय तरी तुमकां दिसता खंय तरी एक लेपर्ड बसलेलो झाडा पानां वो झाडाच्या वयर. आतां म्हाका कितें गरज आहा ताका वचोन बाबा ताका कळना ताका हांव कितें फोटो काडपाक येयला म्हणून ताका कळटलें ताका कळचें ना ताका दिसतलें हांव कितें ताका
त्रास करपाक येता. हांव जर थंय गेलो आनी फोटोग्राफी करपाक गेलो तेच्या फुड्यान वचपाक लागलो जाल्यार ते डेंजरस जावं शकता. तुमकां दिसता थंयसर कोण आहा गवा आसा कितें आसा तेजे कडेन लक्ष दिवप ना, आपूण आपल्या वाटेन सरळ चलपाक जाय. एक हें आसा. आतां जर ज्या एरियेन अशें कॉन्फ्लिक्ट जाता पळय वो लेपर्डाची कितें आसा, ल्हान भुरगीं जी एनिमल कशी दिसता, आमी जेन्ना उबे आसता पळय तेन्ना कितें आसता व्हडलो प्राणी कसो दिसता. म्हणजे फुडलो वाघ सुद्दां तेका सुद्दां खबर नासता हो ताकदवान आपल्या पेक्षा ताकदवान आसता तशें हायटीन व्हडलो आसता म्हणून तेका लागून इवन एलिफंट सुद्दां जर अचानक येता तेन्ना थोडे ते अशे हात वयर बी करतात. सो आपल्या पेक्षा आपूण व्हडले कितें दाखयलें का समोरचो ह्या तो करेक्ट पाट दाखयले पावलो काय इवन कुत्रे सुद्दां जेन्ना तो येता तेन्ना अचानक तूं रावशीत आनी तेका पयशे जाय तो थंय रावता. ओके तेका हें केलें काय हटकलो सुद्दां जाल्यार तो रावता. सो हेजें रिजन आतां तो पिसो आहा रॅबीज जाल्लो आसा जाल्यार मात तो चावूं शकता, अदरवायज तसो काय कुत्रो चावचो ना. सो हे सेम थिंग हांगासर आसा. एनिमला कडेन कशें आपूण हें करप म्हणजे जंगलांत रावपी लोक आसा तांकां खबर. आतां थोडे लोक फाटल्यानच्यान अटॅक करता म्हणून ते प्रिकॉशन कितें घेता, एक तोंडाचो मुखवटो फाटल्यानूच लायता त्या एरियेंतल्यान पास जातात. वो कितें आपल्या कडेन आवाज जाता तसले 4-5 जाण आसात 4 जाण आहा जाल्यार आवाज जालो न्हू जाल्यार ते एनिमल खंयचो लागीं येवपाक सोदिना. हो ते थोडे थाळी वाजयत वयता, आवाज करीत वयता, व्हडल्या व्हडल्या उलयत वयता. सो तो एनिमल केन्ना लागीं येना, तो भियेता अशें आवाज जालो आनी कितें जालो तशें. आनी फाटल्यानच्यान अटॅक जावपाक न्हू ते हे लायता, फाटल्यान मुखवटो लायता. सर आतां 2 सिनारियोज घेवया. जर आमी आतां घरान बसल्या, गांवान आसा नळ्यांचें घर आनी आमी अशेंच उलयता आनी अकस्मात एक जिवाणें वयल्यान नळ्या वयल्यान सकयल पडटा. एज अ नॉर्मल ह्युमन बींग, नॉट एज अ रेस्क्युअर, एज अ नॉर्मल ह्युमन बींग जेन्ना आमी बसता आनी आमी पळयता, फर्स्ट थिंग आवर रिएक्शन इज गोइंग टू बी वी आर गोइंग टू बी स्केर्ड. भंय हो डायरेक्टली निर्माण जातलो. वॉट डू यू थिंक इज द प्रिकॉशन वन कॅन टेक जेन्ना तो घरान आसा, तो तेन्ना कितें करूं शकता? सगळ्यान पयलीं म्हणजे आतां नॉर्मल मनीस आहा तो पयलीं अशें अचानक फुडें पडलो जाल्यार तेजें रिएक्शन तो आड्डी मारून खंय तरी पळयतलो. बायलांचें आनी सांगपाची गरज ना. सो सगळ्यांत पयलीं म्हणजे कितें आसा, स्नेक पडलो आतां तो वयल्यान जेन्ना पडटा तेन्ना एक तर तेजे चडशे आमी पळयता मालवण आसता हो ते चेस करतना दिवडूय पडटा, स्नेक कोबराय पडटा. खंयचो स्नेक आहा न्हू पडल्या उपरांत हो कितें जालो काय कोण आहा तेजे कडेन अटॅक करपाक केन्ना येना. आपूण सेफ जाग्याचेर पयस रावपाक. तुमचे मुवमेंट जशें जाले खंयचे मुवमेंट खंय जाले आतां तेजें तोंड म्हाज्या वाटेन आसा आनी म्हाजे मुवमेंट जाले तो भियातलो आनी तेवटेन धांवूंक वयतलो. ओके आतां तेवटेन मुवमेंट जाल्यार तेवटेन धांवतलो. सो तेजें डायरेक्शन ज्या जाग्यार मुवमेंट तो आपूण स्वता भियेल्लो आसा. सो तो डायरेक्शन चेंज करतलो आनी तो हे पळयतलो आपल्याक लिपपाक बीळ आसा वो कितें आसा, सोपो आसा, कितें तुमचें सामान आसा. सो सगळ्यान पयलीं तो तितून धांवपाचो प्रयत्न करतलो. आतां तितून गेलो की आपूण भियोन घर सोडून धांवपाची गरज ना, फक्त लक्ष दिवपाचें आतां अमूक सामानान तो आसा. आतां ते ह्या कॉर्नराक समज सामान आतां एक्झाम्पल धर की हांगा कपाट आसा, कपाटा पोंदा गेला तो, फक्त आपूण लक्ष दिवपाचें आनी कॉल करपाचो. स्नेक रेस्क्यूअर आहा तांकां कॉल करपाचें. समज कोणा कडेन नंबर ना आनी टायमार भियोन नंबर बी गावना 112 कॉल कर, 100 कॉल कर, पुलीस कंट्रोल रूम, तेंचे कडच्यान रेस्क्युअराचो नंबर मेळटलो. स्नेक येयला म्हणून ते सोमते तुमकां नंबर तो नंबराचेर डायल करा आनी तुमी तेका रेस्क्यू करूं शकता बऱ्या भशेन. त्या सरपाचो जाल्यार तुमकां दिसता जाल्यार ते फोटो काडा, म्हणजे तो एक सांगपाक मेळटलो कसलो म्हणजे असो सरोप येयला. सो फक्त लक्ष. आतां समज आतां तो कितें आहा तो पळयतलो स्नेक कितें करतलो, खंय मुवमेंट ना जाल्यार तो भायर वतलो, कोणूच ना जाल्यार तो भायर वयतलो खंय तरी आनी खंय तरी वचूंक शकता दुसऱ्या खोलीन खंय तरी, तो मेळपाक इजी जायना मागीर अशें जालें काय. सो बारीक आसा जाल्यार आनी खूब डिफिकल्ट जाता सोदपाक. येस. सो विदाउट एनी रिजन खंयचोच स्नेक तुमकां चावपाक येवपाच ना. जर आमी आतां वॉटरफॉलाच्या ट्रॅकाक सपोज वयता एंड वी आर इन द जंगल आनी सडनली चलता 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 झाडांतल्यान अकस्मात नाग तुमच्या मुखार उबो रावता, वॉट आर द थिंग्स वन शूड डू एज अ नॉर्मल मॅन? तुम्ही विदाउट मुवमेंट जर स्टॉप जाले वो थोडे वेळ फाटल्यान चला तुम्ही तेका वचचो न्ही. सिंपल. आतां पयलींचे लोक कितें सांगताले की अचानक सोरोप येयलो आनी तो उबो रावलो, आपूण तेका पांयां पडलो आनी तुज्या वाटेन चल अशें सांगलें तेका, विनवणी केली, आपूण खंयच्या खंयच्या देवाक उलो घातलो आनी तो उलयलो तेजे कडेन आनी सोरोप आपले हूड बारीक केलो आनी गेलो. एक्चुअली कित्याक लागून गेलो तो, कारण पांयाक पडपी आहा तो स्टॅच्यू जालो.
ओके. मुवमेंट ना तेजे. आमी पांयां पडटना डान्स काय करिना. सो मुवमेंट करिना म्हणजे जर जेन्ना मुवमेंट आसा जाल्यार तो भियाता ते आनी तेका क्लियरली विजिबल नासता कितें तें. तेका एक इमेज जी आसा पळय ती एक शॅडो टायप दिसता. तेंचे आयज आहा ते इन्फ्रारेड म्हणटा तेका. एक इमेज सावळी इवन तेजी सावळी मुवमेंट जाता जाल्यार तो सावळेचेरूच मारतलो. तेका कळना कितें आसा तें. तेका कितें डार्क ऑब्जेक्ट दिसले जाल्यार चड तो येता. लायट ऑब्जेक्ट आसा वायट कलर आसा जाल्यार तितकें तेका दिसना अशें आसा. आमचो कोब्रा आसा तो जो तेजो हूड व्हडलें करता पळय इट इज फॉर द अदर पर्सन टू बी स्कॅर्ड. आपूण तुमच्या पेक्षा व्हडलो हें दाखोवपा खातीर तो हें करता. इट इज नॉट की तो चावपाकूच हें करता. आपल्या सेल्फ डिफेन्साक लागून. आनी ते वूड एक वेगळे हे दिसता. आनी ते एनिमल्स सुद्दां बाकीचे सुद्दां मातशे भियाता की वूड जेन्ना मोठो शरीर आपलो पयलीं पेक्षा मोठे बारीक आहा तेका मोठे फुगोवन दाखोवप. फळां काडून तण तकली जमनीर आपटप म्हणजे तेका भियोवप. हे सगळें तेजे आहा ते सेल्फ डिफेन्स. ओके सर. जेन्ना वेन वी टॉक अबाउट गोवा एस्पेशली द वेस्टर्न घाट्स म्हणटा पळय आमच्या गोंयांत भरपूरशे विभिन्न प्रकारचे स्नेक्स आसात. वॉट आर द कॉमनली फावंड स्नेक्स इन गोवा अँड विच आर द वेनमस अँड नॉन वेनमस स्नेक्स. आमी आयडेंटिफाय कशें करूं शकता. तशें आयडेंटिफाय कॉमन लोकांक कळना. ओके. त्या टायमाचेर कितें आसा एक इजी वे म्हणल्यार फोटो. फोटो काडपाचो आनी धाडपाचो आमकां. आमी तुमकां इवन स्नेक बायट जालो आनी कितें केस जाले हितून सुद्दां खूब हेल्प घेता. आमकां डॉक्टर आमकां कॉल करता आनी मागीर आमकां फोटो धाडटा. ओके. की मागीर तो खंयचो स्नेक बायट जाला तो मागीर हांव आयडेंटिफाय करून तांकां सांगता की हो नॉन वेनमस आहा वेनमस आहा हो मायल्डली वेनमस हें सगळें सांगता. सो तुमी म्हटलें की कितले स्नेक गोंयांत आमच्या ल्हानसो गोवा जरी आसलो जाल्यार मोर दॅन 50च्या वयर स्पेसिमेन्स मेळटा वेगवेगळ्या जातीचे. ते आमकां खूब गर्वाची गजाल. कित्याक ह्या फिल्डान जेन्ना येयलो तेन्ना हे स्नेक आमकां मेळिल्ले आहा रेस्क्यू जाल्लेले आसा. आनी थोडे रेस्क्यू जरी जावंक ना दुसऱ्या हेंच्यांनी हे केल्ले रेस्क्यू केल्ले डिपार्टमेंटान हे केल्ले मेळिल्ले आसा. सो समुद्रान जर आमी गेले जाल्यार 7 टायप्स ऑफ स्नेक आहा वेनमस. टोटली ते वेनमस आहा. ओके. तांकां सी स्नेक्स म्हणटा. कोंकणीन थोड्यांक तांकां मार्को अशें थोडे म्हणटा. रेअरली बायट जाता ते. मोस्टली फिशरमॅन्स आसता पळय तांकां बायट जावपाचे चान्सीस कित्याक ते जाळ्याक अडकता ते काडून उडयता. पूण थोडे कितें आसता रॉंग हँडल केले तेंची शेपडी आनी तोंड थोड्यांक कळोंक ना. थोडे पियल्ले आसता आनी कितें आसता आल्कोहॉल घेतले आसता त्या टायमार बायट जावपाचे चान्सीस आसता रॉंग हँडलिंग करतना. रेअरली बायट केस आसता आनी तेजे एंटी वेनम आमच्या इंडियेन ना. ओके. सी स्नेकाचे वेनम जेका मायोटॉक्सिक म्हणटा हे आमचे मसल्साचेर इफेक्ट करता आनी मनीस मरता सुद्दां. हे फक्त उदकान आसता म्हणजे सी समुद्रांतले खाऱ्या उदकांतले. ओके. आनी बाकीचे जर आमी जमनीर येयले जाल्यार जवळ जवळ 4 जातीचे जर विशारी स्वरूप जे आहा ते कॉमनली मेळटा. ते एका बिग 4 म्हणटा पळय स्पेक्टिकल कोब्रा म्हणजे नाग आमी कोंकणीन तेका पारवो मोट्यालो. मागीर सेकंड वन इज कॉमन क्रेट आमी कोंकणीन तेका काणेर म्हणटा तेका मराठीन मण्यार. ओके. थर्ड वन रसल स्वायपर जेका गोणस म्हणटा. कोंकणीन जर पळोवपाक गेल्यार कुसडो आग्यो गोणस म्हणटा आमच्या नॉर्थ सायडीक. साउथ सायडीक ऑफ इवन पोंडा एरियाच्या फुडें वचत जाल्यार मांयडोळ कुसडो मांयडोळ म्हणटा पळय वो आग्यो मांयडोळ दोनी कुसडो आग्यो दोनी एकूच. आमकां जेन्ना बायट वेनम खंय वयता तेजेर इफेक्ट जाता पळय परिणाम कसो जाता जेका थोड्यांक त्रास जाता तेन्ना भगभगता तेका हे जाता पळय तेन्ना मागीर म्हणटा तेका आग जाता म्हणटा पळय. आनी कुसडो म्हणजे हे जाता कुसता म्हणजे हे जाता ते पिड्यार जाता मागीर कापचें पडटा आनी कितें तेका लागून कुसडो म्हणटा. दोनी एकूच ते वेगळो ना. आनी फोर्थ वन इज सॉस्केल्ड वायपर फुरशे तेका सॉस्केल्ड वायपर म्हणटा. सो हे बिग 4 हे कॉमनली सगळे कडेन आसात. मातशे आमी फुडें वेस्टर्न घाटा कडेन तेकता सत्तरी ते आमचे काणकोण हे सांगे केपें हे सारक्या जे भाग जे आहा त्या एरियेन आमकां मागीर विशारी स्वरूप जे आहा बाकीचे मेळपाक लागता. बिचोली एरियान थोडे आहा ते मेळटा. सो बिचोली एरियान ते ह्या पासून वेस्टर्न घाट लागीं आसा. सो स्टार्टींग फ्रॉम आमकां कोरल स्नेक. ओके. कॅस्टोस कोरल स्नेक तेका आमी कोंकणीन आमी थोडे कडेन आमी तेका रक्त मांडोळी म्हणटा. मराठीन तेका पोवळे आसा. पोवळो आसा म्हणजे पोट तेजे तांबडेच आसता. ते पोवळे आसता गळ्यान बी एका बायलां बी घालता पळय ती. सो त्या पोवळ्याचो कलर आसता म्हणून तेका
कोरल कोरल म्हणजे कोळे. सो त्याचे पोटाचो तो कलर असता, बारीक असता. आमचे किरमळे बोट असता तितके मॅक्झिमम मोठे आता ते रेअरली. ओके. अदरवायज बारीक गायनोळ कसो असता, 1 मिटराच्या वयर आसात जाल्यार ते मनीस मरपा इतके तेजे विश घातक असता. बारीक आसा चावले सुद्दां जाल्यार ते पार्ट जो आहा तो खूब दीस पॅरलायज जाल्यार आता, म्हणजे एक नम जाता. पॅरलायज न्हू, नम जाता, जड जाल्यार आता, त्याचो सेन्स नासता. हे सगळे तेजे सिम्पटम बायट जाल्ले असता. पूण डेथ जायना चडशे. व्हडलो आसात जाल्यार मोर दॅन 1 मिटर, हाफ मिटराच्या वयर जर आसात जाल्यार डेथ जावपाचो चान्सीस असता अशें म्हटलें वयता. त्याच्या नंतर मागीर वेनमस हितून नेक्स्ट येता ते पीट वायपर्स. 3 टायपचे पीट वायपर्स मेळटा. हंप नोज पीट वायपर, मागीर हंप नोज म्हणजे तेका नाक वयर असता आणि सुकलेले जे पान असता पळय पणसाचे तसो कलर असता हंप नोज. मागीर बांबू पीट वायपर ग्रीन कलरचो असता. आणि थर्ड वन मलबार पीट वायपर. असे 3 तरेचे तरी मेळटा. आता हे हितून मलबारान वरायटीज ऑफ कलर आसा, म्हणजे वेरियस कलरान मेळटा. मॉर्पचे जे वेगवेगळे मॉर्पान मेळटा, पूण ते आमच्या वयर मेळटा वेस्टर्न घाटाच्या. म्हणजे जशे सुरल आसा, 70 आसा एरिया, तेका चापडे म्हणटा कोंकणीन. चापडे, चापडो ह्या नांवान तेका वळखता. तिनूय चापडेच म्हणटा एका. आणि त्याच्या नंतर मागीर किंग कोब्रा हो येयलो. सो अशे जवळ जवळ 8 जातीचे साप जे आसा ते विषारी हे जमनीर, बाकीचे 7 जे आहा ते समुद्रात. त्याच्या नंतर बिन विषारी येयले, नॉन वेनमसात भरपूर आहा. एक जवळ जवळ 28-29 जातीच्या वयर आसात. तितून बारीक बारीक ते अजून ते मेळटा, थोडे मेळोंक ना असो ते संभ्रम आसा. जेंका खापर खावले त्याचे मराठी नाव आसा. आणि मोस्टली तो गायनोळ बी खाता. सो तो एक स्नेक आसा. तशेंच अजगर, हार कोंकणीन बिनविषारी, मालूण, दिवड जाका रॅट स्नेक म्हणटा. मालूण म्हणजे विटिकस अदबुआ. मागीर त्याच्या उपरांत मागीर ट्रिंकेट म्हणून मेळटा, तेका मराठीन सोंगट्या साप, तस्कर ह्या नांवान तेका वळखता. तशेंच मागीर लेवाळे आसा, ब्रॉन्झ बॅक ट्री स्नेक झाडार असता तो, नानाड्डो, नानेटी, नानाटो आणि नानाटो हे 2 जाण वेगळे. नानाटो वेगळे एक्चुली. नानाटो मीन झाडाचेर असता, तेका पास्को बी म्हणटा थोडे. नानाटो हो जमनीर असता चडसो. आमचे मॉन्सून सिजनान त्याचे मॅटिंग असता, एक मारल्यार 7 बी येता म्हणटा पळय तो. थोडे फुरशे बी समजता एका येतच असता. चड व्हडलो जायना, एक 1.25 फूट ते 1.5 फूट पर्यंत वाडटा. फिमेल व्हडली जाता आणि तेका स्ट्राइप्स असता हांगाचेर उबे, बिन विषारी. तोंडाकडे मातसो येलोइश कलर असता आणि हांगाचेर ब्राउनिश नाल्यार रेडिश कलर, 2 कलरान मेळटा. पूण त्याच्या हांगाचेर स्ट्राइप्स असता, तेका लायट अशे येलोइश कलर, ऑरेंज येलो असो स्ट्राइप्स असता हांगाचेर उबे. ओके. सो अशे बिनविषारी तेलियो सोरोप आसा. तेलियो म्हणजे सुळो म्हणटा कोंकणीन, तेका वर्म स्नेक म्हणटा. सगळ्यात बारीक तो जमनीन असता, पावसान मातशे चडशे भायर सरता. जमनीन तेजे खाद्य म्हणजे वायटीचे लार्वास, म्हणजे वायटीचेर कंट्रोल करपी जमनीर आसा. जमनीचेर मागीर बाकीचे आसा ते रोडन्स. मागीर हरयाळी येयली ती मायल्डली वेनमसान येयली. हय, मायल्डली वेनमस आसा भितर. तेंचे लाळेन थोडेशे विश आसता. मनशाक तेजो हानी ना म्हणून मरा शकना म्हणून तेका मायल्डली वेनमसान हे केलें. मोठे एनिमलाक चाव जाल्यार मरचे ना. बारीक कितें आसा ते रोडन्स, बर्ड्स, गॅकोज, हे आमचे लेझर्ड्स, तांकां जर बायट केलो, च्यू बायट चावले काय च्यू करता. लाळ असता ती टॉक्सीक असता, ती शरिरान पावयता, पंचर करता स्कीन. तशेंच आमकां बायट केलो आनी सोडल्यार चाव काय जावचें ना. चावून च्यू केले जाल्यार तेजे लाळ गेली जाल्यारूच तो हात बी सुजतलो. मायल्डली वेनमस. सो मायल्डली वेनमसान 7 जाती जवळ जवळ. हरयाळी हे कॉमनली, हरवेल थोडे म्हणटा. मागीर तेज्या उपरांत थोडे तेका मे बी चुट्टी बी म्हणटा. ओके. कॉमन वायन स्नेक म्हणटा. इवन ब्रावन वायन स्नेक मेळटा तितून, ब्रावन कलरचे. हिरवी कॉमनली सगळे कडेन मेळटा. ब्रावन वायन स्नेक वेस्टर्न घाटान, वाळपय बी 70 त्या रेटीक. त्याच्या उपरांत मागीर आनी येता ते कॅट स्नेक्स.
सो तांकां तितून 2-3 वरायटीज आहा. फॉस्ट एंड कॅट स्नेक, ताका सोण्ण म्हणटा आमच्या गोंयांत. तुमचे पिरोळ एरियेन, त्या एरियन म्हाका फर्स्ट टायम तुमकां ती एक स्टोरी सांगता बारीक. एक स्कूल बालवाडी आहा थंय कितें तरी. म्हाका दिसता 10-15 वर्सां पयलीं त्या बालवाडीन ओल्ड स्ट्रक्चर ते वयर बसलेले आनी म्हाका सांगलें की सोण्ण येयला. सोण्ण हांवें फर्स्ट टायम नांव आयकलें, म्हाका खबर नासलें. सोण्ण म्हटल्यार कितें म्हटलें, सोरो एक तरेचे जिवाणें. ओके म्हटलें. त्या टायमार तिके रेस्क्युअर नासले, खूब वर्सां पयलींची गजाल आहा, 15 वर्सां तरी जातली ते गजाली. आनी हांव जेन्ना बिचोलेच्यान थंयसर फेरी हे करून येयलो आनी त्या जाग्याचेर पयलें जाल्यार तो फर्स्ट आमी ताका आमच्या जे हांव महाराष्ट्रान ते पुण्या शिकला, सो आमी आमच्या हितून ताका मराठीन मांजरे साप खबर आसलें, कोंकणीन नांव खबर नासलें. सो इंग्लिशीन ताका फॉस्ट एंड कॅट स्नेक म्हणटा हें खबर आसलें. 2 वरायटीज ऑफ कलर मेळटा तो मोरपान. सो तो जो आसलो मातसो ऑरेंजीश कलर आसलो आनी ताका घोडो लावन आमी ताका रेस्क्यू केलो. हांवें काडलो ताका. काडल्या बरोबर तो थंयसर जाणटे आसले, तो म्हणपाक डेंजर चावात जाल्यार 15 मिनटान आमचे हे मेली, गाय मेली कितें ते सांगलें. म्हणल्यार तशें कांय जायना. ना तो विशारीस. मागीर हांवें तांकां भंय काडपाक लागून म्हाका स्वताक चावून घेतलो ताका. पूण तेणी बी तशें चावूंक ना, चिव बायट दिवंक ना, चावलें आनी सोडलो. आनी हांव जवळ जवळ थंय 1.5 वर थंय बसलो. त्या टायमार मोबायल बी नासले, त्या टायमार आल्बम व्हरतालो तांकां मातशें सांगपाक, दाखयलें असो अशें अशें आसता. आनी म्हाका 15 मिनटां जावन गेली, 20 मिनटां जाली आनी हांवें म्हटलें पळय टायम पळय, म्हाका कांयच जावंक ना. तरी आसतना तुमकां सांगपाक गेल्यार थोडे जाणटे आहा ते कितें म्हणटा खबर आहा, तुमचे कडेन तुमी तोंडान ते वखद घालून येयले आसतले. सो अशें खूब डिफिकल्ट जाता. पूण हांवें म्हटलें तशें हांव बिलीव करिना सारकें. आनी तशें कितें हांवें केन्ना आयकलां, पूण आमी ते केन्ना प्रयोग तसले कांय करिना म्हटलें. सो हे सगळें तशें ना. हे तांकां सांगलें की हो मायल्डली वेनमस. आतां तेणी जर म्हाका जर सारको चीव केलेले, लाळेन ते विश आसता, पण ते विश मनशाक न्हू, खंयच्या एनिमलाक घातक ना. फक्त ल्हान रोडन्स आसा, बारीक जे हुंदीर आसा, पक्षी आसा, तांकां तो मारता, व्हडले कोणाक कांय जायना. सो अशें हे सोरोप जे आसा भितून मायल्डली वेनमस या कॅट स्नेकाचे हितून. आनी फॉस्टन जालो की मागीर बॅडॉम म्हणून आहा, सिलॉन म्हणून आसा. हॉर्नेट फ्लायिंग स्नेक हो स्नेक सुद्दां आमच्या गोंयांत मेळटा. आतां फ्लायिंग म्हटलें काय सगळ्यांच्या मनान येतलें ताका कितें पाखां बी आसता काय कितें. जगान असो खंयचो स्नेक ना जो एक आमचे इंच सुद्दां उडी मारूं शकता, म्हणजे फूल अशें असो जंप करता. म्हणजे आपल्या हवेन असो आतां खंय वयर आसा जाल्यार हो धांवून येवन खूब पयस वचूंक शकता. पूण जमनी वयल्यान असो थोडे म्हणटा स्प्रिंग करून रावता, असो झुपून उठटा, हे सगळी फकाणां, अशी कांयच जायना. स्नेक हो फ्लायिंग स्नेक नांव आसा पळय, हॉर्नेट फ्लायिंग स्नेक, हो एक्चुली ग्लायड करता. व्हडल्या व्हडल्या झाडाचेर चडोन समज ताका दिसलें की ह्या झाडा वयल्यान आतां आपूण शिकार केल्ली आसा, आतां फुडें आपूण आपल्याक कितें तरी दुसरे कडेन वचपाक जाय, जाल्यार जमनीर देंवोन दुसऱ्या झाडार चडपाची ताका गरज ना. माडा सारकें एक व्हडलें 100 मिटर सुद्दां व्हडलें झाड आसा जाल्यार तेज्या त्या व्हडल्या हेच्या वयल्यान तो आपल्याक फेकून दिता. आपलें शरीर आहा पळय तें फेकून दिता, म्हणजे स्पिडीन वयता आनी फूल बॉडी आपली फ्लॅट करता आनी तरंगत तो वयता. आतां स्ट्रेट वचूंक शकना, म्हटल्यार तो ग्लायड करीत सादारण ह्या डायरेक्शनान वचूंक शकता. इवन तो आपलें डायरेक्शन चेंज करूं शकता. ताका दिसलें की ह्या झाडार नाका त्या झाडार वचपाक जाय, तो मायंड आपलें चेंज करून तो एंटी क्लॉकवायज वो क्लॉकवायज जे टेल आहा ताका अशें घुंवयता आनी तो मागीर त्या वटेन वयता आनी ते त्या झाडार वयता. सो ताका नांव पडलें फ्लायिंग स्नेक. एक्चुअली तो ग्लायड करता. इट्स ओनली फाउंड इन गोवा? नॉट ओनली गोवा. वेस्टर्न घाटान आमचे महाराष्ट्रांतल्या थोड्या पार्टान मेळटा आनी सावथान जवळ जवळ केरला पर्यंत, तमिळनाडूच्या सुद्दां एरियेन तो मेळटा. पूण कॉमनली ना, तो अनकॉमन स्नेक, रेअरली गावता तो. आमच्या गोंयांत हांगासर तुका ताका म्हणटा कटमाळ ह्या नांवान वळखता. आतां हे काणकोण एरियेन ताका कटमाळ म्हणटा. तेच्या आंगाचेर बरे सुंदर अशे जशे कोणी रेड कलरान डॉट्स, चड मोठो नासता, झाड नासता, इतकोच सादारण नानाड्डो आसता पळय ब्रॉन्झ बॅक्ट्री स्नेक, दिसपाक सारको तेजे शेप तसो आसता, फक्त तेच्या आंगाचेर कलर सुंदर अशे नक्षीकामा सारके हे केल्ले आसता, डॉट्स. मायल्डली वेनमस? इट्स अ मायल्डली वेनमस. ओके. तो स्नेक जो आहा मायल्डली वेनमस आहा. आनी पाणयान एक
डॉग फेस वॉटर स्नेक म्हणून असता, हां जो खारे आणि साये पाणीचे आमचे खाडी असता एरिया, जे मानस बी असता ते एरिया, सो त्या एरियान चडशे मेळटा. तेका डॉग फेस वॉटर स्नेक कित्याक म्हणटा, तेजे श्वानमुखी तोंडाचो फेस आहा कुत्र्या सारको असता, म्हणजे फुडले डोळे बी असता पळय ते कुत्र्या सारके दिसता तेजे. ओके. सो तेका लागून तेका ह्या नांवान वळखता. तो मायटी वेनमस स्नेक आसा. तर खुबशे लोक म्हणटा की उदकांतले साप चावनात म्हणटा. इज इट अ ट्रू थिंग ऑर तसो खंयचो स्नेक विदाउट रिजन चावचो ना. ओके. तेका जर दामून धरलो जाल्यार चावतलो. ओके. तुमकां टेकोन गेलो आनी कितें गेलो, इवन वेनमस स्नेक कोब्रा सुद्दां पियेता. सगळे स्नेक पिवूं शकता. बरे स्विमर आसा, बरे वयर ते झाडाचेर चडों शकता, क्लायंबिंग करूं शकता. बरोबर. आतां सम स्नेक चडशे क्लायंब करूंक वचना, जशे रसल स्वायपर. ओके. पूण सादारण तेका फांदयो आहा जाल्यार चडटा. ओके. इवन तेजेर चडोवन तो घराचे जे पाऱ्यार सुद्दां आमी रेस्क्यू केलेले आसा, पूण ते रेअरली अशे. पूण चडसो क्लायंब करपाक वचना तो. बरोबर. बेस्ट क्लायंबर जो आहा तो पायथन आसा, किंग कोब्रा आसा, झाडाचे वयर वचून बसतात. ओके. सो पेवूं शकता आनी पाणयान केन्नाच अशें चावना बेश्ट विदाउट रिजन. लायक खुबदां अशें इंटरनेटाचेर वा सोशल मिडियाचेर पळयतात की लोक खंयच्या जनावरांक, जर आमी आतां स्पेशली ह्युमन्स, आमचे कडेन चड पावर आसता न्ही, सो जर कुत्रो येयलो, कुत्र्याची शेपडी धरली ओडली, माजरांक धरलें ओडलें, वी प्ले विथ देम. ऑर जर स्नेकाक सुद्दां वी टेक द स्नेक, वी रोल इट अराउंड, ऑर आमी अशें फिरयत रावता जस्ट टू शो दॅट वी आर सुपिरियर टू देम. करेक्ट. जेन्ना तुमी असलें पळयतात, वॉट डू यू फील अबाउट इट? सेकंडली आय वॉन्ट टू नो की do snakes get injured, because I know that तांकां they also have a backbone, so ते कशे इंजर्ड जाता आनी हेचो परिणाम तेंचेर कसो जावं शकता? अशे लोक जे आसा पळय ते संकुचित मानसिकतेचे लोक आसा. जशे तांकां ते हार्ट नासता की एनिमल, जो मनीस अशें म्हटलें वयता, जो मनीस एनिमल्स आहा पळय तांकां कॅर घेता, तो बाकी सगळ्यांक कॅर घेवं शकता अशें म्हटलें वयता. सो ताका दया, ताका भूत दया म्हणटा. सो एनिमलाकूच दया करूं शकना जाल्यार मनशाक सुद्दां तो दया दाखोवं शकना, तो क्रुअल जालो. सो तेज्या आंगान क्रुअल्टी आसता. सो जर तेणी आपल्याक चेंज केलो, अशें चेंज जाता लोक. अशें आमच्या स्क्वॉडान अशे शिकारी सुद्दां आसले पयलीं, जे आमच्या स्क्वॉडान येवन ते स्वता शिकारूय थांबयली तेंच्यांनी, शिकाऱ्यांकूय धरून दिले. ओके. जेन्ना आमी तांकां फेस टू फेस जेन्ना सांगलें, असो एक इन्सिडेंटूय जालो जे सत्तरी सारखे ब्रह्मकरमळी, थंय एकदा किंग कोब्रा रेस्क्यू केल्लो आनी जस्ट हांवें ताका म्हटलें, म्हणजे तेणी विचारलें जस्ट देवाचो, प्रत्येक सगळी गोश्ट आहा ती देवाची, सगळे देवाचे, आनी आमकां मारून खावपाचो अधिकार ना. तरी काही रिजनाक लागून आमी काही गोश्टी खाता. जर खावंक ना जाल्यार बरी गजाल, आपल्या हेल्थाक लागून, आनी आशिर्वादूय मेळटले. आनी कित्याक चितले देव जाणा तेणी, हांवें ताका काही गोश्टी सांगले आनी हांव येयलो. 4 वर्सां नंतर तेणी कॉल केला म्हाका, आपल्या त्या बायन भेकरे पडला. भेकरे हरण, ताका हे म्हणटा बाकिंग डियर. ओके. आतां तुमी विचार करा, 70 सारके म्हणजे किंवा गांवांतले लोक आयते शिकार थोडे सोडटले. सो ताका जे सांगलें पळय तेणी ते बिलीव केले. आनी जेन्ना हांव गेलो आनी ते रेस्क्यू बी केले, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक आपयले, पिंजऱ्यान घालून आमी ताका व्हरून सोडलो, थंयसरूच सोडले फुडें. आनी परत म्हाजी गाडी व्हरपाक गेलो तेन्ना म्हाका म्हणपाक हांगा यो. आनी तो जाणटो आसलो, तेणी सांगलें ते एक सामान थेयता पळय, ते सगळे कितें कितें बी आसता पळय, ताका कोनशाक तेणी गन दाखयलें, आर्म. ओके. ताका कलम जाल्ले, तुवें सांगलेलें काका हात लावंक ना, आनी आपूण गुरू घेतलो. आतां म्हाका तें खबर नासलें गुरू कितें आसता. मागीर कळ्ळें की ते देवाचे हे करता. गुरू घेवप म्हणजे खंयच्या गुरू कडेन वचप. तशें आमच्या गोंयांत फेमस आमचे ब्रह्मेशानंदा आनी कितें आसा तशें. आतां तेणी खंयचो गुरू हे केलो खबर ना. हांवें म्हणलें बरी गजाल, म्हाका म्हटलें खूब बरें दिसलें. सो हे एक मन परिवर्तन करूं शकता. जर कोण जर अशें करता जाल्यार तेणी खरेंच आपलें मन परिवर्तन करपाचें. इवन हांव कितें तशें नासलो, म्हाज्या पेरंट्सान म्हणजे बापायन स्पेशली म्हाका सांगलें की मारपाक जायना. बरोबर. सो ते मारता तेच्या पेक्षा वाचोवपी व्हडलो. अशें म्हटलें, हिंदीन म्हणटा पळय, मारने वाले से बचाने वाला बडा होता है. रेस्क्यू करपाक वयता आनी थंय विंचू दिसलो जाल्यार ताका ठेचूं नाका, वागोणी दिसली ताका ठेचूं नाका, नाजाल्यार ते सरपाक आनी ताका मारता रेस्क्यू जायना. बरोबर. सो खंयच्याच जिवाक मारूं नाका.
आमच्या घरांनी वागोणी वयता आनी कितें वयता कोण केन्ना आमकां चावूंक ना म्हणल्यार केन्ना दिसता म्हणल्यार केन्ना आमचे कोण मारिना असं तेका काडटा सुपान काडटा आनी घरांतली काडटा भायर उडयता एक बरोबर. सो मारप ना. आतां स्नेक जे आहा मेन मी क्वेश्चन कितें केल्लो तो बॅकबोन तेंका आसता की आमी केन्ना केन्ना फिरोवन मारता बडी मारता पांय मारता. सो बॅकबोन तेंचे सामके हे आसता डेलिकेटेड अशें आसता. जेन्ना तो वयल्यानच्यान पडटा कितल्या हायटींतल्यान पडटा तेका कांय जायना. तेज अ लायट बॉडी आनी तेका आमच्या सारकी वजन ना आनी तेका रिप्सूय अशी कितें तरी मोडपाचो भंय नासता. पूण तेका तेच धरून जर आपटलो जाल्यार तो मरतलो वा तेका गरगर फिरयलो जाल्यार तेजे स्पायनल कॉर्ड जो आहा पळय तो तुटपाचो भंय आसता जे बॅकबोन हे जावन. सो अशा टायमाचेर अशे जे करपी लोक आहा ते एक तुमकां इन्सिडंट आमचे दोडा मार्गाच्या फुडें एक कळणे म्हणून थंय गांव आसा थंय एक मनीस आसलो तो तशाच पद्दतीन मारी आसलो आनी एक दिसा मातसो पियाल जाल्यार मातशें हेतून आसलो आनी फिरयता आसतना कितें तेजो बॅलन्स कितें गेलो आनी सोरोप स्विंग जावन तेज्या गळ्याक येयलो आनी तो जेन्ना हे जालो दुखावलो हे आसलो तेणी गळ्याक घास मारल्या बरोबर तेणी तेका काडलो आनी चावन कुडके केले. आतां लोक थोड्यांचे एक बिलीव आसता तुमकां एक सांगूं जाय थोडे म्हणटा सोरपान तुका घास मारल्यार तूं सोरपाक घास मारूंक जाय अशें पयलीं लोक थोडे म्हणटाले की तुजें तेजें विश आहा तें लागू जायना. पूण तो मनीस जो आहा पळय तेणी ते कुडके बिडके सगळे केले तो मनीस 15 मिनटां भितून येयलो. तेका व्हेलो तेंच्यांनी हॉस्पिटल पूण तो पर्यंत मेलो. सो हे गोश्टी आहा लास्टाक मागीर तेजो डेथ जालें तशें. सो केन्नाच अशे गोश्टी करपाक जायना. आमी रेस्क्यूअर सुद्दां आहा पळय तांकां खेळ करपाक जायना कारण आमी तेका वाचोवपाक येयला ते एनिमल्साक खबर नासता सोरपाक खबर नासता. आमी सेफ्टी वापरून तेका रेस्क्यू करपाक. म्हाका 2दा स्नेक बायट जाला इन्सिडंट जाला आनी दोनूय फावटी अशें म्हाजी चूक जी कितें आहा ती म्हाजी जेन्ना कळ्ळी तेका दुरुस्त करपाक जाय परत रिपीट करपाक जायना आनी दुसऱ्यांकूय करपाक दिवपाक जायना. सो हे गोश्टी जे आहा पळय आपूण जर कितें जाता पळय इन्सिडंट बऱ्याक लागून जाता म्हणटा पळय आनी तितूंतल्यान आमी जेन्ना सावरता तेन्ना आमी आनीक तेतूंतल्यान बोध घेवन आपूण तें काम करपाक जाय. बरोबर. सो जेन्ना आमी नॉर्मली आतां आमकां आतां ऑप्शन आसना की आतां थोड्यांक अवेरनसूय आसना जेन्ना जिवाणें पयलें वॉट वी डू एक बडी हाडरे ऑर कितें गुणो हाडरे घालले तेजे तकलेर पायथन बीन केन्ना पळयता दॅट इज द फर्स्ट इन्स्टिंक्ट बिकॉज आमी आमचो सेफ्टी पयलीं पळयता. वॉट इज दॅट वन थिंग वन कॅन डू की बाबा तुमीय सेफ उरतली आनी तुमचो रेस्क्यू स्क्वॉड येवचे पयलीं दे कॅन ऑल्सो फील सेफ अँड दे कॅन कीप द स्नेक ऑल्सो सेफ. कितें करूं शकता असल्या वेळार? मेन थिंग म्हणजे एक वायल्ड लायफ एक्ट आमचो आहा 1972 वायल्ड लायफ एक्ट प्रोटेक्शन एक्ट आसा जो सांगता की खंयच्याच एनिमलूच न्हू रेप्टायल्सूय येता भितून सोरोपूय येता. सो सोरपांक मारपाक रायट ना. आतां जशें तुवें म्हटलें की सेफ्टी आपल्या सेल्फ डिफेन्साक लागून त्या टायमार एक इन्सिडंट जालो पूण लक्षांत धरा काही गोश्टी आसा पळय आयज सगळ्यां कडेन मोबायल आसा आनी तुमी कितें करता पळय तें रिकॉर्ड जाता. अशी तेका केन्ना केन्ना मारपाची गरज नासता. सोरोप काय तुज्या फाटल्यान धांवून येना बाबा तूं तेका म्हाज्या फाटल्यान येता आनी हांव वापरतालो आनी तेका मारलो. तुका चान्स आसता पळपाक तुका चान्स आसता कोणाक तरी आपोवपाक सांगपाक. हे म्हणू शकना की तो म्हाका हांव सेफ्टीक लागून तेका मारलो. सेफ्टीक लागून केन्ना खंयचो एनिमल तुका एटॅक करता आनी तूं तेका मारता पळय ते सेफ्टी जाल्यार. सोरोप डजंट एटॅक. कुत्र्या सारको तो धांवन केन्ना आंगार येना तो वयल्यान पळपाचो ट्राय करता हे लक्षांत धरपाचो. कायद्यान तो जर जेलीन तूं म्हणजे तेका घालच्या जजाच्या फुडें उबो रावलो म्हाका सेफ्टीक लागून मारलो जजाक तूं तें सांगूंक शकना कारण फुडलो क्वेश्चन करतलो सोरोप तेन्ना तुज्या फुड्यान आसलो तुका पळपाक चान्स नासलो. बरोबर. हें आसा. एक इन्सिडंट सांगता गोंयान हो इन्सिडंट जाल्लो सगळ्यांक तो एक बोध म्हणून घेवचो. आयज सगळ्यां कडेन भिकारी सुद्दां तेजे कडेन मोबायल जो आहा पळय तेका कॅमेरा आसलेलो मोबायल आसता आनी कितें ना कितें शूट करता लोक. पयलें काय समजता आमी सुद्दां रेस्क्यू करता तेन्ना ते लोक शूट करता. आपूण कितें रॉंग आतां कितले रेस्क्यूअर रॉंग कितें रेस्क्यू करता जाल्यार तेजे वयल्यान सुद्दां कळटा कितें बाबा स्नेक बायट जालो तेका कितें केलें तेणी कळटा. आनी इवन तुमी जर तेका मारता आनी कोण शूट करता आनी ते जेन्ना सोशल मिडियाचेर वयता त्या मनशाच्या अगेन्स्ट कायदेशीर कारवाई जाता. एक कारवाई हांव नांव घेयना ते इंडस्ट्रीचे फॅक्टरीचे आमच्या गोंयान जालेले आहा सावथान. त्या फॅक्टरीन अर्ली मॉर्निंग
एक पायथन जेन्ना दिसलो तेन्ना तेतुले एका कामगारान ताका मारतालो तो. आता मारता आसतना सायडीच्या तो कोण तरी एक लायव्ह व्हिडिओ काडलो, लायव्ह हेजेर गेलो फेसबुकाचेर, आनी कोण तरी एक सिटीजन सारको जागरूक नागरीक आमी म्हणटा पळय, तेणी तो व्हिडिओ अचानक पळयलो, हे कितें चल्लां. तेणी डायरेक्ट क्वेश्चन केलो, खंय हें, तेणी सांगलें अमूक कडेन. सोमतो तेणी कॉल केलो डिपार्टमेंटाक, हेका केलो, पुलिसाक केलो, फॉरेस्टान ते खबर ना, पूण तेणी तो कॉल केल्या बरोबर त्या हेका सोमतेच फोन गेलो कंपनीक, तुमच्या हितून अशें चल्लां, बंद कर, मारनाका, रेस्क्यू येता फॉरेस्टाचे, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट येता. तेंच्यांनी तेका बंद केलो. थंयसर तो जाम जावन पायथन आहा तो आसलो, डिपार्टमेंटाचे येवन त्या पायथनाक आपल्या काबीज घेतलो तेका पोसेशन, आनी त्या मनशाकूय धरलो, घेतलो, मारलो तेका. काही जाणांक दिसलें एका कितें तरी व्हरोन एवॉर्ड दितले अशें तांकां दिसलें, बरें काम केलें आसतलें, पण भलतेंच जालें. तेज्या अगेन्स्ट केस फायल जाली, थोडे तेजेर कांय ते हे चल्ले कोर्टान, आनी प्रूफ कितें उरलो, व्हिडिओ मारला तो लायव्ह व्हिडिओ प्रूफ उरलो, आनी तेका लागून तेका आतां 6 म्हयन्याची भितून आहा तो जेलीन, आनी तेका 4 लाखाची फायन जाल्या. लक्षांत धरा कितल्याक पडले ते. सो विचार करपाक जाय, खंयच्याच एनिमलाक मारच्या पयलीं विदाउट रिजन केन्ना खंयच्या एनिमलाचेर अटॅक म्हणजे जर करता तो जाल्यार आपल्या प्रोटेक्शनाक लागून आपूण पयलीं हें करपाचें, पूण स्नेक केन्ना डजंट अटॅक, हे लक्षांत धरा. सर तुमी म्हटलें न्ही वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्ट जो 1972 केल्लो, तेज्या अंडर खंयचे एनिमल्स येता? मोस्टली वायल्ड एनिमल्स. ओके. चडशे सगळे आता तितून कॅटेगरीज आसा, शेड्यूल 1, शेड्यूल 2, शेड्यूल 3, शेड्यूल 4. आता शेड्यूल 1 जे आहा तितून पायथन आहा. ओके. रेस्ट ऑफ स्नेक आहा पळय शेड्यूल 2 or 3 नसता थोडे. इवन म्हाका दिसता किंग कोब्रा बी आता तेका आता तेंचे कितें अमेंडमेंट जायत आसता. ओके. तितून ते एड करता खंयचो स्नेक भितून घालपाचो, खंयचो ना. शेड्यूल 1 ताका कितें घातलो, कारण तेजी तेन्ना स्किनाक लागून पयलीं तस्करी जाताली, स्मगलिंग जाताली. सो पायथनाक तेका लागून शेड्यूल 1 घातलो. ओके. आता किंग कोब्राकूय ते शेड्यूल 2 आसा. शेड्यूल 1 हे चड हायेस्ट आहे, तेका चड पिजन जावं शकता. इवन मॉनिटर लिझर्ड गार शेड्यूल 1 येता. सो तेका सुद्दां तितकेच फायन आसा, हे लक्षांत धरपाचें. जर अशें कितें तरी इन्सिडंट जाला आनी केस हे जाले जाल्यार तेज्या अगेन्स्ट सुद्दां तितकेच कायदेशीर कारवाई जातली, हे लक्षांत धरपाचें. तर थोडे जाण ते हालींच कोणी तरी ल्हान भुरग्यान कोणी तरी अशें एक हे केलें, सो आमी ल्हान भुरग्या म्हणून मागीर तेका हे केल्लें. सो विचार करपाक जाय. आयज भुरगे आनी जाणटे हितून फरक आसा पळय. जाणट्यांनी तितके आमचे एनवायरमेंट वाचयलो, थोड्यांनी ते कितें केलें तेका हंट केलें, हंटिंग करपी लोक आसले. आयचे त्या टायमार कांय बुकांतल्यान शिकनासले की एनवायरमेंटाची इम्पॉर्टन्स आनी कितें. आयज आमकां लेसन आसा भुरग्यांक. बरोबर. आयच्या भुरग्यांक लेसन आहा की एनवायरमेंट सेफ करपा लागून. पयलींच्या हितून शाळेन नासले. पयलींच्या शाळेन एक धडो आसतालो खंयच्या तरी वागाची शिकार. आयज वागाची शिकार म्हणून धडो येवं शकना. सो हो एक डिफरन्स आसा. आयज कितें इम्पॉर्टन्स आहा ते खबर आसपाक जाय भुरग्यांक. आनी आतांचे जे भुरगे आसा, आतांचे जनरेशन आहा, त्यांच्यानी तांकां सेफ करपाक जाय. बरोबर. सो ह्या वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्टान सगळे एनिमल दिले, मॅमल दिले, बर्ड्स आहा, डॉग्स, कॅट्स, इवन बटरफ्लायज आसा. So you cannot harm any animal. ना. You can either be present or तुमकां फायन पडू शकता. जितून वर्मिन्स म्हण आहा, क्रो वर्मिनान येता. ओके. ते फ्रूट बॅट सॉरी. ओके. वागळे म्हणटा पळय, वागळ, तेका वटवागूळ म्हणटा पळय, ते सुद्दां वर्मिनान येता. पूण फ्लायींग फॉक्स येना. ओके. फ्लायींग फॉक्स व्हडले तेका वागळे म्हणटा पळय, वागाळे म्हणटा तेका, ते येना, ते शेड्युलान येता. ओके. वर्मीन जे कावळो बी आसा, वर्मीन म्हणजे कितें सर? वर्मीन जे तितून शेड्युलान येना ते. सो ते हे ना, तेका पनिशमेंट अशें ना. पनिशमेंट केन्ना, आतां वर्मिनान इवन हे आसा, उंदीर आसा. ओके. पनिशमेंट केन्ना, क्रुएल्टी जाता तेन्ना. ओके. आतां तुवें हुंदराक मारलो, हुंदराक हे केला, पूण तेजो व्हिडिओ काडप, तेगे हाल करप, तेजे ते हे करप. बरोबर. अशें जालेलें आसा. कोणी तरी तेका अशें गळ्याक हे केला आनी तेका पाणयान बुडयतालो, बुडोवन मारलो, टॉर्चर केलो. सो तेज्या अगेन्स्ट कायद्यान तेका पनिशमेंट दिलें, फायन पडली, तेका जेल जाली. हे जालेलें आसा आमचे इंडियन ऑलरेडी.
हुंदराक सुद्दां मारलो जाल्यार ताका पनिशमेंट आहा. एनिमल्स खंयच्यो क्रुएल्टी, डॉग्स आनी कितें क्रुएल्टी केल्या ताका हाल केले ताची आनी कितें केलें, उपाशी ठेवन ताका थेयला, तेकाय आसा. सो खूपदा अशेंय जाता की आमी रस्त्या गाडयो चलयत वयता, फास्ट वयता, ओवर स्पीड करता, कुत्रे आसता, कळ्ळें, कुत्र्याक मुद्दम केन्ना केन्ना कोण मारतात, तेजेरूय वी हॅव पनिशमेंट. हय पनिशमेंट आसा. तर विज्युअल खंय तरी मेळ्ळें, थोडे वयता वयता खोट मारतात, अशें करता, थोडे वयता वयता ताका त्रास करता, जे मुद्दाम ताका चेस करता. आनी कोणें सपोज तो व्हिडिओ काडून सपोज सबमीट केलो तेन्ना ताच्या अगेन्स्ट हे जाता. ओके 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 सर. सर एक म्हाका एक प्रश्न विचारपाक विसरलो सर तुमकां की सपोज तुमी त्या जिवाण्याच्या वाटेक वचना, जिवाणे तुमच्या वाटेक वचना आनी तुमी चलता चलता चुकोन त्या जिवाण्याचेर तुमचे पांय पडलो एंड इफ दॅट स्नेक इज पॉयझनस एंड इफ सॉरी नॉट पॉयझनस, वेनमस, इफ दॅट स्नेक इज वेनमस एंड इफ इट इज बायटिंग यू ऑर इफ इट बायट्स यू, वॉट इज द फर्स्ट थिंग दॅट यू शूड बी डुईंग? फर्स्ट थिंग म्हटल्यार जाका बायट जाला तेणी पॅनीक जावपा जायना, तेणी शांत रावपा जाय. ताका कॅरफुली पळोवपा जाय खंयचो स्नेक आसा. जर मोबायल आसा जाल्यार तेजो फोटो एक घेवपाचो, तो गेलो जाल्यार मागीर तो कितें आसता भियेलो आसता तो कितेंय सांगता, सारकें तेजें डिस्क्रिप्शन दिना. बरोबर. सो फोटो काडलो जाल्यार एक एविडन्स उरता. आतां स्नेक बायट जालो आनी तूं इतके लागीं सुद्दां एक 4 फुटाच्या अंतराचेर तेका फोटो काडूं शकता. सेकंड थिंग, पांयांक चाबला, तुज्या हातीक कितें काम करतना हातीक चाबला, खंय चाबला तेजें मेन थिंग आसा. त्या जाग्याचेर कितें ऑर्नमेंट्स आहा, जशे मुदी घातलेली आसा, कडा घातल्या, बायलाक चावला कांकणां आसता, वेडे आसता बायलांच्या पांयांक, वा कितें तरी हे घातला पैजण आनी शूज घातल्या, ज्या जाग्यार चावला पळय थंयसरले वस्तू आहा ती घट वस्तू काडपाच्यो. काडूंक ना जाल्यार प्रॉब्लेम जाता. जर वेनमस स्नेक आहा जाल्यार तो सडनली स्वेलिंग जाता आनी तो वस्तू येना, आनी ते वस्तू येवंक ना फुडलो पार्ट जो आहा तो मागीर पिड्ड्यार जावपाचो भंय आसता. मोस्टली वायपर्स बी आहा, इवन कोब्रा बायट सुद्दां जालो सुद्दां जाल्यार स्वेलिंग जाल्यार फुडल्या मागीर तुका हे मेळना, फुडें रगत पावना, बरोबर, आनी फुडलो भाग काळो जावपाक लागता. अशें जाल्लेलें आसा ताळगांव हांगासर, तालिगांव. सो अशें जालें की ती स्विपर ते पानां काडून, बदामाची पानां काडून ते हितून घालताले टोकरेन, आनी टोपलेन घालता आसतना लास्टाक सकयल वायपर आसलो, तेच्या नेमक्या त्या हातीक बोटाक बायट जालो ज्या बोटान मुदी आसा, ती मुदी काडूंक ना. आतां GMC कितले पयस आसा, म्हाका 10 मिनटां सुद्दां ना. बेगींतल्या बेगीन तिका हॉस्पिटलान व्हेलें म्हटल्यार मुदी काडूंक नासली, सूज येयली, मुदी येवंक ना. मागीर ताका ते एनेस्थेसिया दिता, ते गुंगी दिता आनी कितें ते कटरान कट करता. खूब प्रोसेसांक टायम गेलो आनी ते बोट जे फूल ब्लॅक जाले, काळे पडले, निक्रोसीस जाले. मागीर निक्रोसीस हे लास्ट हे आसता की ते सारके जावपाचेच ना, सो ते कट करपाक जाय. ती बायल म्हाजे कडेन सुद्दां येयल्ली की म्हाजे कडेन कितें, आमी सरप धरपी आहा तेंचे कडेन कितें तरी आसतलें अशें चिंतून त्या टायमार येयल्ली. पण हांवें सांगलें अशें कांय ना, तुका ते बोट कट करचें पडटलें, अदरवायज फुडें मागीर प्रॉब्लेम जातले. सो मागीर ते कट केले. सो हे प्रॉब्लेम क्रिएट जाता. थोडे ते घट्ट बांदता, रबरान बांदता, ते बांदपाक जायना. आतां पयलीं आमकां कितें टॉर्निकेट करपाक जाय म्हणटाले, केन्नाच घट बांदपाक जायना. जस्ट समज अशें हातीक चाबला, हे सगळे वस्तू काडली, वॉश करपाचे, तो घावो आसा जे चावला पळय तो पार्ट, तुका खबर ना खंयचो स्नेक आहा तो, ते आनी चिंतून तुका खबर ना. 99% सुद्दां तुका 1% सुद्दां डावट आसा कसलो वेनमस आहा काय नॉन वेनमस अशें सुद्दां म्हटलें जाल्यार तुवें चान्सीस घेवप ना. बेगींतल्या बेगीन साफ करपाचो, त्या जाग्याचेर कटींग करप ना, ते चोकून बी कितें पिक्चरान दाखयता तशें कांय करप ना. हे एक मेन थिंग आहा. तेज्या उपरांत मागीर बर्फ, आयस बी तसलें कांय ठेवप ना. थोडे आयस लायता आनी कितें करता तसलें, आनी कोण जादू मंत्र आनी कोण सरप धरपी, कोण झाडो पालो, ह्या कडेन वचून आपलो टायम वेस्ट करप ना. बेगींतल्या बेगीन पेशंट जो आहा ताका चलत व्हरूंक शकता. तुमचे कडेन क्रीप बँडेज आहा, आवळून बांदप ना, जस्ट एक पट्टी, हात जस्ट असो घालप ताका आनी स्थिर दवरप. ताका भिवप ना, तेणी ते शांत दवरपाचो. तेणी आपले हे आसा पळय रेस्पिरेशन नॉर्मल, भिवपाक जायना. जाता तितक्या बेगीन हॉस्पिटलान खंयचो स्नेक बायट जालो जाल्यार 2 वरां भितून आमी गोंयान खंयसरूय पावूंक शकता. म्हणजे मेन GMCन पावूंक शकता 2 वरां भितून. बरोबर, इतके हे आसा. लागींचे त्या मनशाक तो सर्वायव करूं शकता. फक्त भियालो जाल्यार तो गेलो. एक लक्षांत, थोडे 15 मिनटान मेलो म्हणटा पळय तो भिवून मेलो, ताका शॉक बसलो.
आता आपले थोडे काणेर म्हणटा काणेराक वखद ना अशें म्हटलें काय लोक त्या मनशाच्या हेजेर एक रॉंग हे वयता की आपूण आतां उरचो ना. काणेराक सुद्दां वखद आसा. आयज पर्यंत थोडे लोक म्हणटा काणेराक वखद ना. एंटीवेनम जे आहा पॉलिव्हॅलंट आहा ते चारूय हेजे जे बिग 4 म्हणटा पळय चारांची मेळटा एकूच एंटीवेनम. ओके सो हे जालें. जर आसा जाल्यार फक्त रोल करपाचे पट्टी दिवन आनी त्या पेशंटाक जेन्ना ताका हॉस्पिटलान व्हरता आतां तूं गाडयेन म्हणजे हितून 4 व्हिलरान आनी हितून न्हिदोवन व्हरता पळय ताका फाटीन न्हिदोवप ना ताका दाव्या कुशीक न्हिदोवपाचो असो लेफ्ट सायड. ओके आनी ताका उलोवपाक चड दिवप ना ताका मदीं कांय पाणी दिवप ना. उदक जर तेजे गळो हे जाता ताका दिसता की लाळ येता आनी कितें येता आनी श्वास घेवपाक त्रास जाता दिसपाक ताका प्रॉब्लेम जाल्लेले आसा म्हणजे ते सिम्पटम जे आहा हे दिसपाक प्रॉब्लेम जावप रेस्पिरेशन तेजे फेल जावपाक लागता श्वास तोंडांतल्यान घेवपाक लागता हे सिम्पटम जे आहा न्यूरोटॉक्सीक नर्वस सिस्टमाचे तेजे इफेक्ट जालो. कोब्रा ओ क्रेट बायटांनी कळटा की पोटान दुखपाक लागता फाटीन चडटा हे सगळे क्रेट बायट. पूण कोब्रा बायट मिन्स हे दोळे रेस्पिरेशन बाकीचे सेम आसता. क्रेटाचे हितून फक्त वेगळेपणा म्हणजे सांदे दुखी सगळं आंग दुखप आनी पोटान बी दुखप हे सगळे हे कितले मिनटां भितर स्टार्ट जावपाक लागता. ते वेनम कितले गेले तेजेर तशें सांगू शकना वेनम तेणी इंजेक्ट केला काय ना. समटायम ड्राय बायट आसता मोस्टली कोब्रा जर इंजर्ड ना ओके आसा कंडिशन तुजो पांय लागलो हो पांय सुद्दां पडलो जाल्यार कोब्रा हो खूब टॉलरन्स आसता तो तुका हे पांय काडपाक जाय म्हणून तुजे मारूंक शकता चावूंक शकता म्हणल्यार वेनम केन्ना इंजेक्ट करिना. ओके सो हे करता फक्त केन्ना इंजेक्ट करता म्हणल्यार इल्लेशें करता. इंजर्ड आसा मॅक्झिमम वेनम इंजेक्ट करतलो ते डेंजर आसा फॅटल जाता तितून पेशंट काबार जाता तेचेर इफेक्ट जाता. सो हे लक्षांत दवरपाचें जाता तितके बेगीन हॉस्पिटलान फोटो कोणाक तरी सांगपाचें ताका बेगींतल्या बेगीन हॉस्पिटलायज करपाचो. प्रायवेटान व्हरप ना गव्हर्मेंट हॉस्पिटल जे प्रायमरी कितें आसा थंय व्हरोंक शकता. थंयच्यान ताका जर दिसता की तो वेनमस आहा कितें आहा जर दिसलें कोणाक तरी आयडेंटिफाय जालो की मागीर ताका बेगींतल्या बेगीन फुडले व्हडल्या हॉस्पिटलान ज्या हॉस्पिटलान वेंटिलेटर आसा कित्याक रेस्पिरेशन फेल जावपाची चान्सीस आसा. तो उदक कित्याक दिवंक येना तें हांव तुका सांगता. उदक दिवंक कितें जाला की जेन्ना आमी ते रेस्पिरेशन फेल जातात म्हणजे एक आमचे जे आहा पळय काम करपाचे सिस्टम बंद जावपाक लागता तेन्ना आमी आतां श्वास घेता नलिका आमची ते रेस्पिरेशन आनी आमी आमचो गळो म्हणजे पोटान कितें अन्न वयता ते आमी जेन्ना पाणी पिता आनी अचानक तुमी उलयले कितें ते आमकां थसको लागता आनी जे आमचे रेस्पिरेशन सिस्टमान जे उदक वा कितें अन्नाची कण वयता पळय आमकां अचानक थसको लागता म्हणजे आमकां खोकली येता जोरान आनी ते सगळे भायर पडटा. ते हिपोग्लोटीस म्हणून आसता भितून ते फ्लॅप तो त्या टायमार काम करता आनी तो भायर मारता समते हरशी तो बंद आसता पण आमी कितें उलयले बिलयले आनी कितें खातान पितना ते ओपन जाता मातसो फ्लॅप आनी ते वयता थोडे आनी त्या टायमार आमकां खोकली येवन ते सगळे भायर पडटा. पूण जेन्ना स्नेक बायट जालो आनी ते कॉलेप्स जाले सगळे सिस्टम जाल्यार तो फ्लॅप ओपन उरता आनी रेस्पिरेशन सिस्टमान ते उदक वयता लंग्सान वयता आनी तो पेशंट मरता. हे एक इन्सिडेंट जो आहा जो एक खूब पयलीं जाल्लो काणकोणच्यान ताका हाडटा आसतना वाटेन ताका अशें उदक दिल्लें आनी सडनली मागीर तो फडफडोन तो पिड्यालो. सो हे इन्सिडेंट ना. आनी दावे सायडीन न्हिदपाचें कारण कितें बिकॉज ऑफ द हार्ट आहा करेक्ट. थोड्यांचे एक गैरसमज आहा की ते स्नेक बायट जालो न्हू तर हार्टा कडेन वचोंक येना म्हणून बांदूंक जाय हे सगळे गैरसमज आहा. ते पयलीं तशें चिंत्ताले की विश आहा पळय ते काम कितें करता न्यूरोटॉक्सिक आहा पळय नर्वस सिस्टमाचेर इफेक्ट करता. आमी बांदतना कितें बांदता वेन बांदता आमची शीर हेजी रक्ताची हे प्रवाह बंद करूं शकता. आमी नर्वस सिस्टम बंद करूं शकना ते काम थंयच्यान नर्व जे आहा पळय थंयच्यानूच ते काम करूं शकता वेनमच्या तेका लागून आमकां आमच्या हार्टा कडेन वयपाची गरज ना. त्या हार्टान गेले म्हणून तशें कांय जावचें ना. ब्लड आहा पळय ते आडयता आमचें सिस्टम आहा ते आडयता ते फुडें वचपाक दिना वेनम. सूज बीज येवप हेजें रिजन कितें आसा तेका थंय आडयले अननोन कितें तरी आमच्या शरिराचे हानिकारक येता पळय तेन्ना आमचें शरीर काम करता ते विशाक आडोवपाचें. बाकीचें काम आमी करपाक जाय आमचें स्थिर जे आहा पळय आमी भंय आमचो आहा तो हे करून आपूण वाचतलो पॉझिटीव रावलो
जाल्यार तुका ते वखद पण सगळे तुका बरोबर सारखे करता. सर ते पूण सो म्हणटा ते पांयांक चलल ते पांय लेस बांदता म्हणटा पळय, सो इट्स अ मिथ. ना मिथ म्हणजे पयलीं ते सांगताले, इवन हॉस्पिटलानूच ते सांगता, म्हणजे येताले ट्रेनिंग दिवपाक. पयलीं आमकांय पयलीं सुरवातीक तेन्ना सांगताले जे हितून सुद्दां, पूण मागीर कळ्ळें की तितून नर्वस सिस्टमाचें काम करता आनी वायपराचे हितून बांदले जाल्यार ते भागूत पिड्ड्यार जातलो, कुसो शकता आनी खराब जातलो. सो बांदपाक जाय. वायपर आसा जाल्यार अजिबात बांदपाक जाय. कुसडो बी म्हणटा पळय तेका बांदपाक जायना. म्हाका बायट जाला रसल वायपर आंगठ्याक. ओके. ते बी महाराष्ट्रान हे माटणे म्हणून गांव आसा, वॉलाचेर आसलो आनी जस्ट हांव तेका हुकान तेका काडून तेजे शेपडेक धरपाक गेलो. तो पारे मोटे ते हावजीस न्हंयचे गांवांतले. सो आमी कितें करता, तेजें तोंड फुडें गेलें काय मागीर तेका हुकान काडून शेपडेक धरपाक गेल्लो. बरोबर. आनी तेवटेन तो मनीस आसलो पळय तेका दिसलो तो पळटा, सो तेणी तेका बडी लायली. सो टर्न जालो आनी म्हाजो हात मुवमेंट जाले, बायट केलो, धरलो. तो बायट पडलो. आनी वायपर्स आहा ते वेनम 100% हे करता, इंजेक्ट करताच. सो हांवें तेका रेस्क्यू केलो, घातलो बॅगान बी घातलो तेका आनी वॉश केलो आनी बेगींतल्या बेगीन बायकान घरा कडेन येयलो. मागीर हॉस्पिटलान गेलो डायरेक्टली GMC आनी ओके जालो. बांदूंक बिनूंक कांय ना, आंगठो ओके आसा. कितले तेंप लागलो सर तुमकां रिकवर करपाक, काय त्याच दिसांत? ना तेका जवळ जवळ म्हाका रिकवर म्हणजे कितें आसा, हांगासल्यान मागीर ते हे जे साफ करचे पडट, एक 4 दीस 5 दिसान ते हे करता. पूण मागीर जे ड्रेसींग बी आहा ते मागीर प्रायमरी हेल्थ सेंटरान ते करचे पडटा. तेच जावपाक क्युअर जावपाक मातसो टायम वयता. जर बांदलेले आसात जाल्यार चड प्रॉब्लेम क्रिएट जाता, अदरवायज प्रॉब्लेम चड क्रिएट जायना. सर तुमचे कडेन अश्यो भरपूरश्यो अनेक अश्यो काणयो आसा. तुमी उलयता तुमच्या लायक बाबांची सुद्दां काणी सांगली की ही टोल्ड यू की बाबा मारता तेच्या पेक्षा वाचोवपी महान आसता. तुम्ही ह्या फिल्डान कशें पावले सर? वॉज युअर फादर द रिजन टू गेट इन टू दीस? अँड टेल अस फ्यू ऑफ युअर स्टोरीज जे तुम्ही रेस्क्यू करतना थोडे तुमचे फनी इन्सिडंट आसूं शकता, इमोशनली आसूं शकता, ते आमकां जर्नी सर. फर्स्ट थिंग म्हटल्यार ल्हान आसतना हांवूय, आमचें घर आहा तें जंगल एरिया आसलें. आतां सगळे घरा आले, आतां ते गोश्ट वेगळी आहा. पूण ज्या टायमार हे 76-77च्या आसपास आमचें घर तेन्ना रेडी जालें तेन्ना. आनी त्या टायमार त्याच्या नंतर स्कूल शाळा बी आहा तेन्ना शाळेन वयपी अशे आमचे शेजारचे भुरगे आनी सगळे खेळटा. मोस्टली विंटर सिजनान आमकां सॉस्टेड वायपर मेळटाले एकी कडेन ठरावीक जाग्यार, आनी बास्किंगाक बसतना. सो खडकाळ एरिया, मातशें प्लॅट्यूज एरिया. सो खेळोन तेका मारप. ओके. हय, ल्हान आसतना खेळोन तेका, म्हणजे ते मजा येताली, अशें गोल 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 भोंवता, तेका बडी लाय, हात लावप ना. ते फुडें वयता, अशें वयता रावता, अशें वयता रावता आनी तेका खेळोन लास्टाक मागीर मारप आनी मारून उडप. अशें इन्सिडेंट जालो. नेक्स्ट म्हणजे नेक्स्ट इयर आनी ते कोणाक खबर ना, फक्त भुरग्यां आमच्या भितून खबर आहा, आमच्या शेजारचे जे म्हाजे फ्रेंड्स आहा. नेक्स्ट इयर सेम आनीक फुरशे मेळ्ळे, सेम थिंग केलें आनी मारून तेका व्हरता, बडये घालून आतां व्हरता उडोवपाक. इतक्यान म्हाज्या बाबान पयलें, तेणें आफयलो, कितें हेका कित्याक मारलो काय विचारलें. हांवें म्हटलें ते थंय आमचे खेळटा त्या जाग्यार आसले, चावले जाल्यार. मागीर तेणी म्हाका बरें लेक्चर दिलें आनी खूब समजयलें. आनी ते एका दिसान न्हू, एक कंटिन्युअसली तेणी म्हाका खुबदां समजयलें, मारपाक जायना, तो वाचयता. तूं आतां सांगलें, तेणी एक उदाहरण, तूं आतां म्हाका सांगलें की तो कोणाक तरी चावतलो म्हूण मारलो. वाडीक चलता आसतना गुणो आपडलो, तूं केन्ना काडून सायडीक थेयला काय विचारलें. कितें तुका आपडटा तें काडून केन्ना उखलून सायडीक थेयता तूं? म्हणलें ना. मागीर ते आपडटा ते पयलीं सायडीक थेय, हे खंय तरी वयतले. तेका जसो रावपाचें, म्हणजे आमकां जसो जगपाचो अधिकार आहा तेकाय बी आसा. हे काही गोश्टी तेणी तेन्ना सांगलेले आनी ते मातशे तकलेन उरलेले. आनी तेन्ना तेज्या नंतर अशे एनिमल्स तांकां मारप आनी ते तकलेन बंदूच केलें, ते बंद केलें. तेणी ते सांगल्या नंतर नेक्स्ट टायम जेन्ना मेळटाले तेन्ना बालटी घेतालो, तिका आडवी घालून तेका भितून उडयतालो आनी तेका व्हरून सोडलें. बाबाकूय वचून सांगतालो, बाबा हे मेळ्ळें तेका सोडलें हांव व्हरून, तुका धर म्हणून सांगूं ना, अशें तेणी मागीर सांगलें. ते हातीन बितीन केन्ना धरशीत.
पण लास्टाक मागीर तेच म्हाजे फील्ड जालें. एक अशें कितें जाता खबर आहा की 4 चौगांक जेन्ना अशें कितें इन्सिडंट जालें बेबी मेळ्ळो पायथन आनी अशें ताका हें करून म्हाका खबर ना कोण बेबी पायथन वायफ कितें खबर ना न्हू, ताका अशेंच काडून असो सोडप आनी ताका हें करप. सरावंडींग एक फेमस जालो की हो स्वरपाक भियाना, मातशें आनीक मातशें कॉन्फिडन्स आनी मातशें हें जालें की भियाना म्हणटा न्हू. आनी एक दिसा म्हणजे तेन्ना हांव 8वीन 9वेन कितें आसलो, एक आमच्या सकयल म्हणजे आमचो रस्तो काडून फुडें एक घर आसा एकल्यांचें, तेंचे ट्रक बी आहा. फातोडेर तेंकां रातच्या टायमार बेगीन न्हिदप आनी ते उश्टे खळखटे जे आसता पळय जे आयदनां ती तेजी बायल कितें सकाळीं उठप 5 सुमार आनी ते मागीर ते बेसिनान ते धुवप. तिका आवाज येता बेसिनांतल्यान की तिका दिसलें नळाचो आवाज. ते आयदन काडटा तितून हें करता थंय आवाज येता, आयदनाक हात लायलो काय आवाज येता. तेका कळोंक ना. पूण जेन्ना तो ज्या पोंदा आसलो सोरोप तो काडल्या उपरांत आयदन तो असो करून उबो रावलो, ती आयदन उडोवन किंचाळी मारून धांवली, पडली फाटल्यान ती अक्षरशः. आनी घरांतले लोकांक दिसलें की चोर येयलो कितें येयलें कांयच कळोंक ना. आनी तो सोरोप असो उबो रावला त्या बेसिनान आनी थरथरता आनी ते सांगता आनी कितें जालें ते लोक तिका पळयता, ते स्वरपाक पळयना. लास्टाक तेणी कडकडून दाखयलें जाल्यार थंय कोबरा आसा. आनी सोमतें तांकां जाप करून खबर आसलें न्हू, ते लागीत न्हू, तो धरतलो आफया ताका. तुमची एज कितें आशिल्ली सर तेन्ना? तेन्ना 8वीन 9वेन कितें आसलो हांव, 8वींतली गजाली, भुरगो सामको. आनी तेंच्यांनी आफयलो म्हाका जस्ट. हांव तेन्ना भायल्या रुमान असो न्हिदतालो आनी घरांत म्हणजे बाबाचो तो वेगळो आसलो. सकाळीं फुडें हांव उठ्ठालो, सकाळीं बेगीन उठप जातालें. बाबा बी आमचो बेगीन उठप, तो कितें व्यायाम बियाम कितें करतालोच आनी बेगीन उठप म्हणजे काम बीम करप, कितें तरी हार्ड वर्क करप लायतालो तो. सो कितें ना कितें आसतालें वर्क. सो तेणी सकाळीं उठोन हांव जेन्ना ते टायमार हांव भायर अशें मातशें जॉगिंग बिगींग कितें तें तेन्ना इतक्यान तो येयलो खसत, अरे सोरोप येयला. बाबाक खबर ना म्हणलें हांव अशें कितें करता. तो तापयतलो, ना पळय मातसो पळय रे. आनी हांवें कितें केल्लें, एक पोती आसली म्हाजे कडेन एक साकाची अशी मोठी, ती घेवन गेलो बेश्टो आनी एक बडी घेतली केकली अशी घेत आसलेले. फर्स्ट टायम असो आफयलो कोणी तरी आनी गेलो. हांव म्हणलें सादी कितें तरी आसतलें. पळयता जाल्यार कोबरा असो उबो रावला आनी अक्षरशः म्हाजे पांय मातशे हालपाक लागले, थरथरपाक लागले तेजे अशें हे पोवन उग्र हे पोवन, कारण एक्सपिरियन्स नासलें. आनी म्हाजे पांय थरथर हेंच्यांनी पळयलें जाल्यार हांवें कितें केलें, तुमी सगळे भायर सरा म्हटलें आनी दार केलें बंद आनी कोणी डिस्टर्ब करूं नाका म्हटलें आनी दार उगडूं नाका आनी बंद केलें. आनी ताका कसो बसो ताका ती आनी बडी बिडी घेवन ताका म्हाका ना म्हटल्यार त्या टायमाचेर जवळ जवळ अर्दें वर लागलें ताका घालता म्हटलें पोतयेन. आनी आतां गेलो की ताका बूक घेतलो, ते बॅगर घातलो, 1 मिनटान काम काबार करपाक. जर तो रुमान आसा घरान आसता आतां कितें लाकडांनी आनी ताका टायम वयता. अदरवायज असो आसा उखल्लो खंयचो वायपर आसा कितें आसूं, आमी ते इक्विपमेंट तयार केले. त्याच्या नंतर ते हे इन्सिडंट जालो आनी हांवें मागीर एक रॅकेट आसलो म्हाजे कडेन बॅडमिंटन, ते कट केले आनी ताका अशें पोती लायली, कोबले कशें केले. सो तेज्या उपरांत मागीर आनीकूय अशें कॉल येयले पळय, तेन्ना ल्हान आसतना थोडे ल्हान आसतनाच केले ते शिवून घेतले अशें सारके आई कडच्यान आनी ती पोती शिवली ताका बरी लांब अशी. तेन्ना तेज्या उपरांत कॉलूच येवंक ना अशें येवंकूच ना. ते रॅकेट पडलेले आसा पूण हे फुरशी बिरशी हे ते मेळटाले तेंकांच रिलीज. सो हे इन्सिडंट जे आहा पळय तितूंतल्यान मागीर बॅगर्स आनी ते बॅगर म्हटल्यार रॅकेट टायप ते तयार केल्लेले आसा. आनी ते हांव आतां कितें आसा गव्हर्मेंटाचेर सांगपाक गेल्यार आमकां कांय येना, अजून पर्यंत तशें कितें घेवंक ना म्हणजे फंड बी अशें. एनिमल रेस्क्यू स्क्वॉडाक जाल्यार आतां 26 वर्सांच्या वयर रजिस्टर आसा. आतां आमचो एक मेंबर एडवोकेट आसा, तो म्हणपालो कितें फंड बीन कितें आपूण करता कितें तरी करुया. म्हणलें ओके, कित्याक आतां गरजूय आसा, कित्याक काही गोश्टी आहा, रेस्क्युअर्स खूब निर्माण जाले जे डिपार्टमेंटानूय आमच्या थोडे आसा. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान डेली विजीस म्हणून तांकां थेयलेले आसा. अजून तो जॉब क्रिएट केलेलो ना. इवन मिटिंगेक हांवें जे वायल्ड लायफ आमची जी बोर्ड मिटींग जाता
तितूनय आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत जे CM आहा तांकां रिक्वेस्ट केलो मिटींग घातलेलो की डेली विजीस आहा पळय ते कायमस्वरूपी एक जर जालें जाल्यार एक आमच्या गोंयच्या भुरग्यांकूय एक जॉबूय मेळ्ळो आनी लोकांची सेफ्टी आनी तेंची सेफ्टी मेन कित्याक डेली विजीसान कितें आसता कितें इन्सिडेंट जालो ताका कितें व्हडलेशें मेळचें ना जर तो जॉब जर आसा जाल्यार कितें तरी तेजो फायदो तेंचे तेकाय जातलो तेंचे फॅमिलीकूय जातलो एक गॅरंटी उरतली की हो जॉब आसा म्हणून अदरवायज ते जॉब एक रिस्की जॉब आसा हो जर तेणी सेफ्टी ताका लागून आमी सांगतात आतां देखील तुमी सेफ्टी वापरा अदरवायज जर रॉंग जाग्याचेर ज्या जाग्याचेर अडचण आसा त्या जाग्याचेर रेस्क्यू करपाक हे करूं नाका नाळ्याचेर आसा आनी कितें आसा रूफ आतां पावसाच्यान मोडोन केन्ना पडपाचो भंय आसता अशें जालेलें आहा कोब्रा आनी तो रेस्क्यूअर दोनूय पडलेले आसा तरी ते कमी हायटीचे आसले आनी कोब्रानूय ते बायट करूंक ना बरोबर मद्यारूय पळोवचें पडटा खुबशी गोश्टी आमकां बारीक गोश्टी आहा ती पळोवच्यो पडटा रेस्क्यू करतना एवरीथींग तांकां ट्रेनिंगाक सांगचें पडटा अशें करपाक जाय अशें करपाक जायना खणटा आसतना आमी चडशें खणपाक वचना लोकांक खणपाक लायता पूण ते खणटा आसतना कितले खणप अदरवायज ताका लागतले बरोबर अशे गोश्टी आहा तांकां ट्रेनिंगाक दिता आमी सांगता सर तुमी ट्रेनिंगाची गोश्ट काडली न्ही की आतां सपोज आतां तुमकां कशी इच्छा निर्माण जाली ल्हान आसतना की करता करता तुमची आवड निर्माण जाली डेवलप जाली सपोज आतां हो जो पॉडकास्ट जो कोण पळयता आनी ताका सुद्दां इच्छा आसा स्नेक रेस्क्यूअर जावपाक वॉट इज द प्रोसिजर वन शूड गो थ्रू कितें एज्युकेशन सिस्टम आसा ऑर कितें ट्रेनिंग तेंच्यांनी घेवंक जाय प्रोसेस कसो आसता एज्युकेशन म्हणल्यार अनपड सुद्दां आहा काय प्रॉब्लेम ना ओके पूण शिक्षणाक कितें हें नासता एज ना काय ना फक्त कितें आहा तेजे आल्कोहॉल घेवपाक जायना मेन थींग तसलें कितें व्यसन ते गुटखा आनी कितें बाकीचे व्यसन जे सिगरेट थोडे ते शो मारता एके वटेन सोरोप एके वटेन सिगरेट तसलें कितें जावपाक जायना मेन थींग तेजो बिहेवियर बरें तेजें कॅरेक्टर आसपाक जाय आतां सगळ्यान पयलीं आमी तांकां ट्रेनिंगांतलो पार्ट म्हटल्यार ताका वायल्ड लायफ एक्ट तेजे सोरोप धरता तो वायल्ड लायफ एक्टान येता ओके सो कोणाकूय धरपाक अशें रायट ना ओके आतां आमी सुद्दां ते ऑफिसान म्हणजे फॉरेस्टान तांकां कळोवचें पडटा जर ताका तेजे तुका तुजे कडेन चड दीस उरता कितें इंजरीज जाला आनी कितें तें तांकां सांगचें पडटा ओके फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक कळचें पडटा वा तांकां हँडओवर करचें पडटा एक तर ते सारकें करतले एक तर आमी करता जाल्यार तशें लेटर करचें पडटा ओके ओके तशें आसा प्रोसिजरूय आसा काही प्रोसिजरान ते घेवपाकूय मेळटा आनी त्या टायमाचेर म्हणजे आतां जेन्ना तो रेस्क्यूअर आतां रेस्क्यू करपाक लागलो जाल्यार ते सगळे प्रोसिजर म्हणजे तेणी जर रेस्क्यू केला तो ताबडतोब तेणी रिलीजूय करपाक जाय बरोबर तो हाडून आपल्या घरा कडेन येवप वो घरांतल्यान रिस्क घेवप तशें जावपाक जायना वो तेणी स्क्वॉडा कडेन हाडून दिवंक शकता वो ताका डिपार्टमेंटाक कॉल करून ताका जर सोडपाक टायम ना जाल्यार तांकां हँडओवर करूंक शकता हे काही गोश्टी आहा ते तेणी जर पाळ्ळे जाल्यार ताका कायद्यांतल्यान ताका कांय प्रॉब्लेम जावपाचें ना पूण तेणी धरता आसतना खंय धरपाचें ते बी आसा ट्रेनिंग तांकां हां तो ट्रेनिंगा आमी सांगता बाबा तो खंय तरी जंगलान सोरोप आहा आनी तुका जंगलान कोण आपयता जाल्यार थंय वचूं नाका रस्त्यार जंगल आसा सायडीक आनी तो क्रॉस जाता वच आनी ताका कितें धांवड ताका तो वयतलो आयतान बी केन्ना उरता रावता अशें वो कोब्रा रावता कित्याक लोक मुवमेंट करता फोटो काडटा आनी तो बाबडो थंयसर तो भियाल्लो आसता तुका थंय आपयलो तुजें काम कितें ताका घेवन वचप न्हू ताका रस्तो पार करप ताका थंय रिलीज करप तेजें घरूच तेजें घर तें ताका थंयच्यान हालोवप ना खंयचो स्नेक मेळटा ताका घेवन घरा येवप ना खंय तुमी वयता फोटोग्राफी काडप आनी कितें करप ती गोश्ट वेगळी आहा पूण त्या स्नेकाक तुमी हाडपाक रायट ना आमकां ह्या गोश्टी आहा त्या ट्रेनिंगांतल्यान तांकां सांगले वयता बरोबर आनी तेच्या नंतर जर ताका स्टडी पर्पज ताका सोरपाच्या बाबतींत कितें स्टडी करपाक जाय व्हडलें कितें तरी ताका रिसर्च पेपर करपाक जाय जाल्यार ताका परमिशन घेवचें पडटा ओके जे आतां बाकीचे रिसर्च तो करूं शकता कितें आमच्या वांगडा रेस्क्यू केल्ले आहा ते डेटा घेवन पण ताका जर तेजी खवळा जाय पार्ट ऑफ द ते स्नेकाची कितें तरी जाय ताका खवळा स्कीन जाय स्कीन काडलें म्हणून ताका कांय वचना पूण ते काडप सुद्दां जाल्यार ताका परमिशन घेवचें पडटा बाबा ते अशे पेपर करता सो ताका लागून तेजो DNA लागून तेजे रगत घेता वो कितें घेता हे सगळें ताका प्रोसिजरान ते केलें जाल्यार ताका तें मेळटा ओके सो ते एक जालें
आतां रेस्क्युअर म्हणून येता थोडे भुरगे ते रेस्क्यू करपाक, तितून स्नेकाचो आहा, बाकीचे वायल्ड लायफाच्या. आतां ताका वायल्ड लायफाच्या हितून जर सांगलें की गांवांत खंय तरी लेपड येयला म्हणून तो धांवन वचोन ते लेपडा कडेन वचपाचें ना तेणी, फाश्या काडटा कित्याक. सगळ्यान पयलीं काम तेजें कितें आसा, ओके आहा ताका थंयसर लेपडाच्या त्या सायटीर पावलो, लोकांक पयस करतलो जाल्यार कितें आहा ताका तो एकलो करूं शकना. पुलीस डिपार्टमेंटाक आमी पयलीं कॉल करपाक लायता की तांकां लोकांक पयस येवपाक. तेच्या नंतर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट सोमतेच तेंच्यांनी कितें केज आनी कितें ताका ट्रँक्युलायझर आनी कितें आहा तें घेवन येवपाचें तेंच्यानी. सो हे सगळे प्रोसिजर तांकां कशें करप तें सांगता. बरोबर. स्वताच गेलो थंयसर बायन कितें पडला एनिमल, स्नेक पडला, डायरेक्टली तो बायन देंवलो, सकयल ऑक्सिजनूच ना. अशें जाता केन्ना कुसलेलें पाणी खराब जाल्लें आसा, आतां लोक बांय यूज करिना, थोडे कचरो उडयता, डायरेक्टली तूं वचूं शकना. आमी ते ट्रेनिंगान प्रत्येक गोश्टी सांगची पडटा की बाबा तूं बांयन जेन्ना देंवता, कुत्रो पडला, माजर पडला आनी कितें पडला ताका काडपाक, जाल्यार सगळ्यान पयलीं तुजें सेफ्टी बी पळोवपाक जाय की भितर ऑक्सिजन कशें तुमी चॅक करतले. आतां ऑक्सिजन चॅक करपाचें कितें तूं इक्विपमेंट घेवन वचना आमी. सो सिंपल थिंग म्हणल्यार ऑक्सिजन जें आहा ज्या जाग्यार आसा थंय उजो पेट्टा. सो एक पेपर जस्ट आमी पुडी करता, ताका उजो लायता आनी ते बांयन सोडटा. ती जर सारकी सकयल त्या पाणयाचेर पडोन सुद्दां जर पेट्टा, वयलो पेपर पेट्टलो, पेटप ओके आहा, ऑक्सिजन ओके. जर तो पडटा पालावलो जाल्यार इट मिन्स ऑक्सिजन ना. सो मागीर दुसरे प्रोसिजर आहा, ताका एक तर सोरप आसून ताका थंय कितें आनी देंवप ना. अदरवायज प्रोसिजर म्हटल्यार ताका ऑक्सिजन मास्क आनी ते सगळे आसता ते, ना जाल्यार फॅन लायता. न्यू थिंग्स अशें हांवें केलेलें आसा स्वता. फॅन, मोठे फॅन जे आसता ते फॅन दोरयेक बांदून ताका देंवयता आमी सारके बोर्ड बिलान, आनी सर्टन प्लेसीर पावले की फॅन चालू करप. सो ते वारे ते सगळें कितें आसता तें भायर वयता आनी मागीर परत चॅक करता. दॅट इज ओके, मागीर देंवलो. हे सगळे प्रत्येक गोश्टी आहा. नळ्यार कशें चडप, नळ्यार चडटा आसतना कितें प्रिकॉशन, सोरोप धरता आसतना कितें प्रिकॉशन घेवप, तेजे बिहेवियर कशें आमी चॅक करप सारकें. प्रत्येकाक आतां कोबरा हो खूब तरेचे आहा, तेंचे म्हणजे कोबरा खूब तरेचे, म्हणजे तेंचे बिहेवियर जशें आमी प्रत्येक मनशाचे बिहेवियर वेगळे आहा. बरोबर. पूण त्या सारके सर्पांचे सुद्दां प्रत्येक आमी जेन्ना वयता तेन्ना तेका बिहेवियर आयडेंटिफाय करप शिकपाक जाय. कळ्ळें तुका. सो तें आसा. वेनमस स्नेक आसा भितून जाल्यार जाता तितके इक्विपमेंट्स यूज करप, बॅगर यूज करप, सेफ्टी यूज करप. बरोबर. हे आमी ट्रेनिंग. हय. आतां पायथन, आतां मेन थिंग कितें आहा, लोक कशें म्हणटा लोकांचें तितून तुजें क्वेश्चनूय आसूं शकता. पायथन म्हणटा कितें, अजगर हार, तो गिळटा, म्हणजे सक करता, थोडे म्हणटा शेपडेन उडयता, मागीर ताका जित्तो गिळटा, मागीर खंय तरी झाडाक वेटोळे मारता, तो मागीर तो मरता, मागीर हाडां मोडटा कितें. एक्चुअली दॅट इज रॉंग. अशें केन्ना जायना. पायथन एका जाग्यार रावन शिकार करता, म्हणजे वाट आसता ते ज्या जाग्यार एनिमल पास जाता पळय वयता हेवटेन, त्या जाग्यार लिपून रावता, झाडीन आसूं पानांनी आसूं, तो बसून रावता, तकले तो भायर काडटा, ते पानूच कशें दिसता. सो जेन्ना कॅम्युफ्लाज जाल्लेले आसता ते एनिमलांक दिसना, आनी लक्षांत धरा की खंयच्या स्नेकाच्या शरिरांतल्यान वास येना. ओके. एनिमलांक वास येता पळय म्हणटा पळय, कुत्रो आनी कितें स्नीफ डॉग्स आसता पळय, माजर, वासान सोदूं शकना स्नेक. जाल्यार थोडे अशे मनीसूय आपूण हें करता की वासान सोरोप सोदता. हे रॉंग थिंग आहा. विसल मारून ताका आपयता, हे सगळें रॉंग थिंग, खरें न्हू तें. हे लोकांक कितें म्हणटा ते हात चलाकी करून कांय गोश्टी करता आनी पयशे कमोवपाचे जाल्यार. सो वास तांकां स्वेट ग्लँड्स ना, घाम येना. ओके. मनशाक आसूं एनिमलाक ते वासान तो एनिमल ताका हें करता, कळटा ताका वासान येयलो म्हणून. तो स्नेक जे आहा पळय ते तांकां एनिमलांक कळना थंय आसा म्हणून. थंयच्यान लागच्यान खंयचो एनिमल ताका धरपाक जाय, ते पायथन बसला, ताका तो धरपाक जाय काय नाका हे ते तो ठरयता कितें ग्राफिकली केदो व्हडलो आहा तो. आतां तेजी आवय गेली डुकराची, रानडुकराची आवय गेली फुडें, आनी ल्हान पील आसा ताका तो धरूंक शकता, खावं शकता, ताका धरतलो सडनली ताका गिळटलो. अशें करून कोंबडे खाता केन्ना केन्ना, माजर गिळे आनी कितें एनिमल्स. त्या टायमार आमी जेन्ना ताका आतां त्या टायमार ताका हालयलो जाल्यार तो वॉमीट करता, उलटी करून काडटा ते भक्ष्य. जे रिजन कितें आसा, तुका झाडांनूय वेटाळ मारना कांय ना, पूण ते मेल्लेलेच आसता. सो तो पयलीं मारता आवळून ताका मारता आनी मागीर गिळटा. मागीर खंय तो वेटाळे मारूंक वचना, मुवमेंट केले
म्हणजे चड अशें कितें तरी बेटोळे मारूंक वचत जाल्यार ते इंटेस्टायन डॅमेज जातले आनी ताका आमी ओडटा पळय तेन्ना ताका ते त्रास जाता तेजे मोठे जर खाल्ले आसत जाल्यार चड त्रास जावपाक लागले तो उलटी करता सो आमी कितें करता यूज करता बॅगर स्नेक बॅगर आसता पळय बॅग हळू ताका तेच्या फुड्यान व्हरता आनी फाटल्यानच्यान ताका तकले कडेन मातशें हळू फास्ट व्हरप ना नाजाल्यार तो डिस्टर्ब जातलो इंच बाय इंच वेले तोंडाच्या लागीं हाडले बॅगर तेज्या की फाटल्यान ताका टॅप केलो मातसो स्टिकीन स्लोली तो भितून गेलो चड घाई करप ना ताका घालपाक फूल गेलो की मागीर ते बॅग हळू उखलून गाडयेन घालप गाडी स्लोली चलोवन ताका मागीर जंगलान सुद्दां सोडटा आसतना स्लोली सोडप जाल्यार तो विदावट वॉमीट वयता अशें सक्सेसफुली आमी रिलीज केलेले आहा सो हे गोष्टी जे आहा ते आमी रेस्क्युरान तांकां ट्रेनिंगाक सांगता तेन्ना हे जाल्यार आतां रेस्क्युरांचे की जांकां रेस्क्युअर जावंक जाय सो दे हॅव टू फॉलो ऑल दीस थिंग्स आतां आमचे असल्या मनशां खातीर जे नॉर्मल लेमॅन हे गोष्टी लायक नॉर्मल लेमॅन आमचे स्नेक्स पळयतात ऑर आमकां अकस्मात जिवाणें दिसता हाव कॅन वी बिल्ड एम्पथी टुवर्ड्स देम हाव वी कॅन सर्वायव वीथ देम एंड को एक्झिस्ट वीथ देम मेन थिंग म्हणजे खंयची गोष्ट आमकां जेन्ना जो पर्यंत आमकां त्या गोष्टी तेज्या बद्दल खबर नासता पळय तेन्ना तो भंय निर्माण जाता आयज कितें आसा अवेरनेस इज इम्पॉर्टंट जेन्ना त्या स्नेका बद्दल जो स्नेक तुमकां दिसता पळय कोणाकूय दिसता पळय तेजो जस्ट फोटो काडा जस्ट तुमी ताका सर्च करा म्हणजे हो विचारा कोण रेस्क्युअर आहा तुमच्या एरियेन तो स्नेक आहा इट मिन्स तो तुमकां लागून डेंजर आसा काय ना हें पयलीं कन्फर्म केलें जर तो नॉन वेनमस हार्मलेस आसा जाल्यार ताका लेट इट बी आसूं ताका थंयसर त्या एरियेन कांय प्रॉब्लेम ना एवरीथींग जर आमी ते रेस्क्यू करून ताका रिलोकेट करपाक वचत जाल्यार खूब डिफिकल्ट आहा बरोबर आनी इवन स्नेक आमचे कोब्रा जशें देवाचो म्हणटा आनी कितें थोडे थंयसरूच सोडपाक लायता जाता आनी अशें सुद्दां इन्सिडेंट जाल्लेले आसा एक इन्सिडेंट जो आहा तो आमच्या बिचोले एरियेन अशें एक इन्सिडेंट खूब वर्सां पयलीं कितें तरी जाल्लें तेंच्या फॅक्टरीन आनी तांकां भरपूर त्रास जाल्लो अशें तेंचें मत आनी तेन्नाच्यान कोब्रा स्पेशली ते व्हरपाक दिना सो एक मंदिरूय सायडीक बांदला शंकराचें एकदां रेस्क्यू केलो थंयसर कोब्रा आसलो आनी त्या शेडीन जे लोक रावता ते सायडीकूच तांकां कामगारांक केल्लेले तेंच्यांनी शेड सो तो कोब्रा रेस्क्यू केलो आनी म्हाका याद येयली की हेजे पात्रांवान अशें सांगलां जाल्यार ताका सांगलें की कोब्रा तो म्हणपाक मंदिरान सोड ते मंदिर आनी ते घरा थंयच आसा आनी ते कोब्रा थंय सोडलो रिलीज केलो तांकांय सांगलें छोडो म्हणपाक लागले कुछ करेगा न्ही ना भगवान के ऊपर अशें म्हटलें आनी थंय रिलीज केलो तो त्या शंकराचें तेणी बारीकशी देवळी आहा तितून तो थंय गेलो भितून खंय गेलो मागीर तेज्या उपरांत म्हाका दिसता आतां 3 वर्सां जालीं ते लोक थंयसर अशें कांय ना म्हणून ना की स्नेक बायट जालो सो अशें ना की आपूण कितें करपाक जाय आपले रावता ती खोली आपूण ज्या जाग्यार वावरता ते आपूण जर सारकें केअरफुली आपल्या सारकें जर एरिया क्लीन दवरलो खंय कितें उडोवप जायना खाटीर न्हिदता खाटी पानां खुबसो कचरो करून थेयलेलो आसता कितें गिफ्टां आहा सगळे बॉक्सां पानां आसता आनी ते गिफ्टाच्या भितून मागीर उंदीर रावता तो आपले फॅमिली थंय वाडयता तांकां लागून स्नेक येता सो सिलींग ना जाल्यार नळ्याचें घर आसा पत्र्याचें वयर सिलींग करपाचें मातशें कितें बांदपाचें ताका जाळी बांदपाचें सो स्नेक कितें आसा ट्रॅवल करतना आंगार पडपाक येना हे काही गोश्टी जर आमी केले जाल्यार त्यांच्या वांगडा आमी कोएक्झिस्ट करू शकता बरोबर बरोबर सो ज्या जाग्यार आमी मनीस खंय रावता एरिया तेंचे एक पॉकेट्स आसता ओके एवरी स्नेक जे आहा तांकां पॉकेट्स आसा त्या पॉकेटान ते स्नेक चड मेळटा अशी काही जागो आसता सो जेन्ना आमी त्या नॉन वेनमस हार्मलेस स्नेक जर आमी ते काडले तेवटेतले स्नेक आनी कवर करतले मालूण आसा दिवड आसा हे सारखे स्नेक जे आहा ते आपल्या एरियेन आसपाक जाय कळ्ळें मालूण घरान इवन स्नेक येयलो जाल्यार ताका आपल्या मारूं शकता वेनमस स्नेक आसूं वो नॉन वेनमस म्हाजे कडेन आमचे कडेन खूब ह्या इन्सिडेंट तेजे आमचे कडेन लायव्ह हे आसा तेजे एक्सपिरियन्स आसा की ते ताका आवळून मारता इवन ते वेनमस स्नेक कोब्रा हा 4 फुटाचो मालूण फक्त 2 फुटाचे पूण तेज्या गळ्याक वेटोळे मारला आनी ताका आवळून धरला कॉन्स्ट्रिक्ट केला
बरोबर. असे असे खुबशे आमचे इन्सिडेंट जालेले आमचे मेंबरूय सांगता. कॉमन क्रिएट काणेराकूय जाल्लेले इन्सिडेंट हांवें स्वता हे केला, शूट केल्ला. सो असे खुबशे गजाली जे आहा ते घडलेले आसा. बरोबर. सो तेका लागून अशे स्नेक जे आसा ते आमकां हेल्पफूल आसा. दिवड आसा तेका लागून म्हणटा की दिवड एक रात रावल्यार श्रीमंत जाता. एक्चुली तो डिवरनल स्नेक दिसाच्या टायमारूच एक्टीव आसता, रातचो नासता. तरी आमच्या जाणट्यांनी म्हटलें एक रात रावल्यार श्रीमंत. लोकांक एक लोभ दाखयला, दिवड मरे तो आसूं रावल्यार रावलो श्रीमंत जातले. श्रीमंत जावप म्हणजे कितें आसा, तो रोडन्स आहा तेजेर कंट्रोल दिता, हुंदरांचेर कंट्रोल दिता. हुंदराचें पॉप्युलेशन वाडल्यार तुमकां लुकसाण. बरोबर. तांकां खावपाक जर तुमी आमी कितें कुत्र्या माजरांक जशें खावपाक दिता तांकां खावपाक दिना. ते कितें उश्टे उडयलेले आसा तितूनच जगतात ते. पूण जर चड प्रमाण तेंचें जालें, कितलेशेच काडटा पिलां, तिकी पिलां जर ती सर्वायव जातली कशी, मागीर ते आमचे वस्तू, मागीर आमचे कितें तरी खावपाक लागता, कितें तरी तेलाचो वास आनी कितें, मागीर आमकां लॉस करता. आनी हे लॉस जे आहा ते जेन्ना दिवड ना करता तेन्ना आमी श्रीमंत जातले, अदरवायज श्रीमंत कितें जातले. सो तेचो एक मिनींग आसा. एक रात रावपाचें कांय हें ना तेका. तो स्नेक रातच्या टायमार एक्टीव नासता. तो केन्ना रातचे आमी रेस्क्यू केला. कित्याक न्हिदता आसतना वयर अचानक पोट दिसले आनी म्हणजे रातच्या टायमार 1:30 सुमार, आनी फोन केला, पोट दिसता कसलो तरी सोरोपा, वचून पळयता जाल्यार दिवड. सो काय बरं ते इक्यान कोण तरी म्हणलें, अरे काय बरं एक रात रावले जाल्यार अशें कांय ना की दुसरे दिसा पयशे पडटले. बरोबर. आसाप म्हणजे तो तुमचे क्लियर करता आनी तुमकां कंट्रोल दिता, इतके तेचो फायदो आसा. म्हणजे लिव्ह अँड लेट लिव्ह अशें म्हणटात. यू नीड टू लर्न हाव टू को एक्झिस्ट विथ द अदर एनिमल्स ऑन दीस प्लॅनेट. अशें हांव जेचे कडेन शिकला, जेंका हांव गुरू म्हणटा, आमचे निलीम पारकर, जेका आमी अण्णा म्हणटा, हे कात्रज पार्क जे आहा ते हांगा पुणे, थंयसरले ते पयलीं संचालक, आतां ते रिटायर्ड जाले जाणट्या. ते तामिळनाडू काय खंय तरी गेल्ले, तेंच्यांनी आपलो एक इन्सिडेंट सांगलो आनी गांव सामको खेळपाचो गांव. आनी तेका दिसलें की एक जाणटी थंय बसल्या आनी एक कोबरा मुवमेंट करता असो वयता थंयसर, आनी तो थंय कितें तरी हंटिंगाक काय कितें तरी रावला. ती थंय बसला आनी तेका दिसलें तिका दिसना, दोळे ना अशें तेंकां दिसलें. आनी ते वचोन सांगलें, तिका भाशा कळना, ते म्हणपाक चल चल म्हणल्यार चल दाखयलें, खबर आहा तकलेन तेणी सांगलें खबर आसा. काय कर, तो फोटो मारपाक गेलो, म्हणजे तेजो आनी तेजो फोटो म्हणजे फ्रेमीन फोटो मारपाक गेलो जाल्यार बडीन तेका धांवडले. कळ्ळें. मागीर तेणी चिंतलें की पळय कितलें हें आसा की ते डिस्टर्ब करूंक सोदिना तेंकां. सो ते कितें आसा पळय, जेन्ना आमी एनिमलाक डिस्टर्ब करता तेन्ना ते मागीर ते एग्रेसीव जाता, वो कितें तरी जावंक शकता, इन्सिडेंट जावंक शकता. हो क्लियरली मेसेज आहा. म्हणजे ते तेंच्या वांगडा स्नेका वांगडा रावला. मैसूर तेवटेन खंय तरी आनी एक इन्सिडेंट आहा, तितून लेपर्ड आनी ते एकीच कडच्यान चलता, शेतांतले लोक काम करता ते, जशे गीर जंगलांतले ते गिरांतले शिव कशे लोक वस्तीन चलता, लोकूय चलता, तांकां कांय पडलेलें ना. सेम थिंग जशे आमी राजस्थानांतले जे खेजडी म्हणून तेवटेन ते तुमकां सलमान खानाची गजाल खबर आसतली, मारले ते काळवीट हरण ते आहा ते ब्लॅक बक. सो ते थंयसर ब्लॅक बक्स बी आहा ते अशी भोंवता, ते लोक मारिना. ते आमची गोरवां सुद्दां आमी भियाता अशी परिस्थिती जाल्या आमकां. पूण ती थंय भोंवन ते मारिना, तांकां खावपाक दिता, तेंचे शेत भात सगळें तांकां कितें केल्यार तांकां मारिना, आमडिना तांकां. ते म्हणटा ते खाता आनी उरता ते आमचे, ते वयल्यान तेंचे पोर आवय बी कितें एक्सिडेंटली मरता जाल्यार ते स्वताचें दूद पाजता तेंचे बायलां आसता ती. इतके ते मानता. तेंचे इवन हिस्ट्री आसा, पूण ते आयज पर्यंत हेजेर येवना. ते 364 लोक जे आहा ते झाडां वाचोवपाक मेळ्ळ्या 1730 अशें तेजी हिस्ट्री आसा राजस्थानान, जेंकां बिश्नोई म्हणटा लोक. तो पंथ बिश्नोई. बिश्नोई जे आसा पळय तांकां 29 प्रिंसिपल्स आसता. तेंचो तो हे आसा पळय तेंचो गुरू 20 आनी 9 म्हणून तांकां बिश्नोईस म्हणटा. सो बिश्नोईस आहा पळय ते अशें व्यसन आनी कितें तसलें केन्ना ते जिते खांदयो मारिना,
सुके आहा पळय वापरता आनी खूब तेंचे प्रिंसिपल्स आहा 29 प्रिंसिपल्स पाळटा आनी ते लोक रावू शकता. बरोबर. आमी कित्याक रावू शकना. आय थिंक दे वर्शिप नेचर. हय हय हय. कोणाकूच मारिना मुई आनी कितें कांयच मारिना ते गोरवांक बिरवांक कांयच ना ते आवडीना. आतां शेत खाता आमी कितें मातशें पोरसाक जर तोंड लायलें जाल्यार गायचेर मारता आनी ते गाय पान दाखयता हें आमचें आसा. पूण ते तुका आमटताना दिसता जाल्यार तुका गाळी घालतले. तुका दिसलें अरे अरे हेचे तोंड घातलें आसता शेताक म्हणून आमडूंक गेलो जाल्यार तुका तापयतले लोक ते ते उरता ते आमचे म्हणटा ते खावनी. आनी ते घुसना. शेत आसा पळय ते शेता मदीं घुसना केन्ना तेंचे एनिमल्स जाय तितके सायडीचेच खाता. एनिमल्स केन्नाच घुसता जेन्ना ताका भंय आसता की हो आमकां मारपा येतलो सो भितूल्यान खातलो सारकें अशें. एक तेंकां सुद्दां एक हें आसता नॉलेज. कमिंग टुवर्ड्स द एंड ऑफ दिस पॉडकास्ट एक बारीकशी गेम कशी आसा रॅपीड फायर म्हणू शकता. एका शब्दान नाल्यार एका सेंटन्सान तुमी हेजें उत्तर दिवं शकता और तुमची कितें ह्या क्वेश्चना फाटल्यान ह्या प्रश्ना फाटल्यान कितें स्टोरी तुमकां याद येता जाल्यार तुमी ती सांगूं शकता. या ओके. म्हाजो पयलो प्रश्न सर. वन एनिमल और स्नेक यू थिंक इज वेरी डिफिकल्ट टू रेस्क्यू. स्नेक इज इजी. ओके. सम एनिमल्स ओके ते इजी नासतात जशे गवारडे आसा आनी लेपर्ड्स आसा. ओके. मोठे एनिमल्स काडपाक मातशें तांकां टायम वयता खूब कॅर घेवची पडटा. ओके. डिफिकल्ट जाता. आतां आमकां सामकें इजी दिसता कित्याक आमकां तितके पिरियड गेल्लो आसा आनी तितून कळलेलें आसा आमचे इक्विपमेंट्स आसपाक जाय. सो सेफ्टी इक्विपमेंट आहा जाल्यार इट इज इजी. आतां खंय बायन आसा कितें आहा ताका मातसो ते प्रिकॉशन मातशें टफ जाता. हय. ओके. माळूण जेका आमी म्हणटा तेजे मिथ्स खूब आहा. सो सम ऑफ द मिथ्स ऑफ माळूण दॅट यू नो. 2 तोंडाचें आहा हें सगळ्यांक पयलीं हें आसलें मिथ्स आसलें. पूण तेजें कारण म्हणजे तेजी शेपडी जाड आसता पळय मोस्टली फिमेल्स आसता तेंची शेपडी चड जाड आसता कारण तांकां पिलां आसता पळय ते चडशे स्नेक तांतयां घालता हे सांगता तुमकां. आनी माळूण आहा फक्त पोरां आपली पोटान म्हणजे तांतयां आपली पोटान घेवन भोंवता. ओके. एग्स आनी ती थोड्या सर्टन टायमाक लागून अशी ते चडशे भितून रावता अशे इंडोर जे खंय तरी बिळान रावतले वो घरान रावतले खंयचे ओल्ड स्ट्रक्चर्स. पूण ज्या टायमार पोटान एग्स आसा म्हणजे ताका इन्क्युबेशन करपाक जाय सन बास्किंग कारण स्वता काय ती उबो शकना गरम नासता स्नेक. सो ते इन्क्युबेशन करपाक लागून सम पिरियडाक लागून ते अशा जाग्यार बसता एक त्या जाग्यार वत मेळटा कवळे ऊन मेळटा तेजे गरम जावपाक लागून पोट. सो त्या जाग्यार बसतना ते कॅर घेता की फातरांनी वो बीळ आसा कितें आसा. सो सडनली कितें एटॅक जालो तेजेर जाल्यार ते पळपाक लागून म्हणजे फास्ट पळना मुवमेंट करूं शकना स्नेक. दिवट धांवता पळय तशें मालून धांवना ते स्लो आसता. सो त्या टायमाचेर एनिमल म्हणजे एक तर बर्ड वो एक तर एनिमल म्हणजे मंगूस एग्जाम्पल. आतां एटॅक करपाक येयले जाल्यार तो सडनली कितें करता आपले रियल हेड लिपयता आनी टेल दाखयता. सो ते सुद्दां कन्फ्यूज जाता हे तकली समजोन ताका अटॅक करीत उरता शेपडेचेर आनी हो स्लोली स्लोली कुशीक आपली हे तकली घेवन तो बिळान गेलो वो फातरांनी गेलो वाचयता. सो आमकां मनशाकूय ते तकली कशी दिसता. दॅट्स द मिथ. आतां तितून आतां थोड्या लोकांनी ते आनी कितें ताका पयशे मेळटा आनी कितें हें सगळें जे आहा क्रिएट केल्लें आहा ते काही फायद्याक लागून आनी कांय ना. अदरवायज मावणान 2 तकल्यो ना ते 2 तकले सारखे दिसता म्हणून तो आपल्या स्वताचो जीव वाचोवपाक लागून तो यूज करता. ओके. येस. ओके. सर तुमी जेन्ना केन्ना रेस्क्यू करपाक गेला केन्ना तुमी फ्रीज जाले? अशें इन्सिडेंट म्हाका फर्स्ट टायम फ्रीज जालो तो म्हटल्यार फर्स्ट किंग कोब्राच्या टायमार. ती तुमी ताची स्टोरी सांगलेली ती फ्रीज जालो तो ते पयलीं ते तेन्ना स्नेक जे आहा पळय तो भिवन जाल्लो फ्रीज. पूण हो फ्रीज जावप हो आनंदाचें म्हणटा पळय तितून फ्रीज जालो. ओके. कारण तेच्या पयलीं किंग कोब्रा आमच्या गोंयांत मारलो वयताले आनी इटसेल्फ अशा जाग्यार हांव सांगूंक सोदिना पूण कितें आसा डिपार्टमेंटाक सुद्दां खबर नासलें त्या टायमार 2000 असो इन्सिडंट जालो की कोणूच ते मोरले आमचे ढुकळे म्हणून गांव आसा थंय किंग कोब्राक प्रेशरायज केले थंयसरल्या लोकांनी जे पंच सरपंच पॉलिटिकली आनी त्या टायमाचेर डिपार्टमेंटाक आयडिया नासली की रेस्क्यूअर गेलो म्हटल्यार तो भियालो कारण त्या टायमार किंग कोब्रा कोणी खबर नासलें आनी थंय सुपरस्टिशन आसलें की नागीण ती ताका नागीण धामीण म्हणटाले नागीण म्हणटाले कोण डोम म्हणटाले ते अशे उडी मारतात जंप करतात चावता हे सगळें तांकां तो रेस्क्यूअर इटसेल्फ भियालो थंय
कारण हे तेणी स्वता म्हाका सांगले तेन्ना तो अनिल कुमार म्हणून तो रेस्क्यूअर आसलो कॅररिस्ट बोंडला आणि त्या टायमार खूब ताका भंय घातलो ताका एक कारण तेणी तो फर्स्ट टायम पळयलो तो किंग कोब्रा लास्टाक मागीर ताका मारलो लोकांनी म्हणजे जे सरपंच कोणी तरी ताका मारलो मागीर ते डिपार्टमेंटान ताका खंय तरी ताका डिस्पोज केलो ते थोड्या दिसान कळ्ळें आनी मागीर ते पेपरार सुद्दां येयले ती बातमी मागीर आमी बी सांगलें की अशें मार नाका तेज्या उपरांत अवेरनेस स्टार्ट केले त्या एरियेन हांवें लोकांक कार्डां दिली प्रोग्राम जाले थंयसर नागपंचमीचे एका प्रोग्राम जाताले तेन्ना त्या टायमाचेर लोकांक नंबर्स दिले आनी सांगलें की अशें जर तुमकां येयलो जाल्यार मार नाका आमकां कॉल कर आनी एक इन्सिडंट जालो कॉल येवंक ना पूण कॉल करपी आसा तो आमचो डॉक्टर राजेश केणी म्हणजे वेटनरी डॉक्टर आसा ते बिचोली पयलीं आसले आमचे बिचोलचे ते मेंबरूय आसले पयलीं आमचे सो ते गवाणे सत्तरी हांगा कामाक आसले आनी तेन्ना तांकां एक थंयसर ते वेटनरी आहा थंयसर म्हणजे ते हे आसा सगळे गोरवांचे बी ते दुधाची सोसायटी आनी कितें सगळें मिक्स आहा ते इक्यान कोण तरी येयलो काडतूस आहा काय विचारपाक कार्ट्रेज गनाची कारण गन आसा म्हटल्यार कार्ट्रेज नासली आनी किंग कोब्रा घराच्या पाऱ्यार बसला असो इन्सिडंट असो हे आयल्लो आनी तो कितें येयला नागीण येयला आतां नागीण म्हटल्यार आमचे सर्वसामान्य आमी नागीण म्हटल्यार येदिशी म्हणटा लोक आनी त्या टायमार मोबायल बी तसलें कांय नासलें हांव कितें करी खंय गेलो जाल्यार खंय तरी कॉइन बॉक्सान फोन करी घरा आनी कॉल आसा काय म्हणून मागीर तेंचो नंबर घेतालो कॉइन बॉक्सांतल्यान कॉल करी कित्याक परत घरा वचून परत त्याच एरियान फुडें वचप परत थंयसर वचप म्हणजे खूब टायम वेस्ट सो त्या टायमाचेर जेन्ना असो हांव सांखळे आसलो सांखळे थंयसर एक कितें तरी वुल्फ स्नेक धरलो हांवें आनी कॉइन बॉक्सांतल्यान फोन केलो घरा जाल्यार म्हाका कळ्ळें की अशें अशें डॉक्टरान नंबर दिला आनी नागीण येयला म्हूण सांगला आतां ते खंय तें खबर ना सो कॉल केलो जाल्यार ते सोसायटीचो कितें तरी नंबर आसलो तो आनी तेणी सांगलें डॉक्टरान सांगलें की अशें अशें नागीण येयल्या आनी ते लोक मारूंक सोदता हांवें म्हटलें मारूं नाका ना ते देंवले जाल्यार मारतले आं म्हणलें हांव येता तोपर्यंत म्हाका मागीर तेणी एड्रेस दिलो सगळें नांव बी सगळें बरोवन घेतलें आनी बेगीन तेन्ना ती यामा आसली फास्ट केलो आतां म्हाज्या तकलेन ना की किंग कोब्रा तो नागीण म्हटल्यार देशी लोक म्हणटा बारीक कितें तरी पोर आसतलें सोरपाचें हांव गेलो त्या जाग्यार आनी जेन्ना हांव खंय आसा पळयता जाल्यार वयर किंग कोब्रा आनी हांव म्हाजें तेन्ना तें हें आसलें की फस्ट मारता लोक तेंच्यांनी मारल्या डिपार्टमेंटान मारल्या आनी सांगपाक गेल्यार कांय जाणांनी ते हे बी केले चोक केले म्हाज्या की त्या टायमार कितें तें बाकीची जिवाणी गायणो तो नागीण ती डेंजर तो शिवडी मारता अशें लोकांचें तें हें आसलें तें तेंची चूक नासली तांकां खबर नासलें सो हांव किंग कोब्रा फक्त हांवें हँडल करूंक ना पूण आमचे कात्रज जो आहा पळय थंय आमी पळयताले जेन्ना ट्रेनिंगाच्या टायमार केन्ना हँडल करपाक आमकां केन्ना दिवंक ना जोतले पूण आमकां सांगलें असो शांत स्वभावचा शाय एकदम लाजाळू हें सगळें सांगतालो सर पण अशें केन्ना पळोवंक ना फर्स्ट टायम जेन्ना आनी तो बी तेंचो किंग कोब्रा आहा पळय तो आसामांतलो तेवटेंतलो तो कलर बी सामको वेगळो हो किंग कोब्रा लायव्ह म्हाज्या फुड्यान नासलो आनी एक हांव त्या टायमार एकदम फ्रीज जालो थोड्या टायमार डॉक्टर म्हणपाक तेन्ना थंय आसले कितें कितें जालें कोण हांवें म्हणलें स्वप्न कितें तें किंग कोब्रा म्हटलें धरतो मेळटलो धरतलो मरे ताका काय म्हणपाक लागलो तो हांवें म्हटलें हय म्हटलें आनी ताका इजी ताका ते मोठो आसलो तो मोठ्या पाऱ्यार आसलो ताका हें घातलें आनी ताका स्लोली हांवें फर्स्ट टायम धरता म्हणजे तेजे हेड पिन केली म्हणजे तकलेक धरलो गळ्याक स्लायटली आनी ताका पोतयेन घुसयलो हळू हळू करून आनी ताका पोतयेंत भितून घातलो सो म्हाका कांय आयडिया नासली किंग कोब्राचें हँडलिंग मागीर तें हांव स्वता तेच किंग कोब्राचेर मातशें हांवें ताका एक्सपिरियन्स केलें हांव घरान रुमान सोडलो ताका आनी तेजे बिहेवियर चॅक केलें लर्न केलें ताका लागून हांवें हांगा हें केलें उशे बिशी बांदले आनी कितें केलें सो जॅकेट घातलें बीग जॅकेट फुड्यान आनी म्हणजे कसो जंप केलो जाल्यार कितें केलें जाल्यार पळयता जाल्यार तशें कांय करिना फक्त येता असो फुडें आंगार
अशें करता करता बाकीचे जशे ते धरता. किंग कोब्रा म्हणजे काय ना, आतां आमचे भुरगे अशे दिवट धरता तशें किंग कोब्रा जाता. म्हणजे सगळ्यान इजी रेस्क्यू करप म्हणजे किंग कोब्रा. केदो व्हडलो आसूं मागीर तो 14 फूट आसूं 12 फूट आसूं, इजी. फक्त कितें आतां तो इंजर्ड आसपाक जायना. चावलो जाल्यार तेजे एंटीवेनम ना. कॅर घेवपाक जाय तितकेत की तेका जास्त प्रोवोक करपाक जायना, दाबप ना, बरोबर लायटली हँडल करून तेका बॅगिंग करूं शकता. सो हे एक इन्सिडेंट. वा सर, उदळ म्हाजे कडेन उलयता ही एक चूक जाली. हांवें चुकोन पॉयझनस हो शब्द यूज केलो. सो आर स्नेक्स पॉयझनस ऑर वेनमस? वॉट इज द डिफरन्स? ओके, पॉयझनस जर आसले जाल्यार थोडे लोक खावपी आसले पळय, अजुनूय आमच्या थोडे देशान आदिवासी लोक व कमांडोज बी आहा ते खाता. जेन्ना त्या टायमार इवन चायनीज बी आहा ते लोक खाता तेंकां. इवन वेनमस व नॉन वेनमस तशें कांय ना. सो सॉरी, पॉयझनस व नॉन पॉयझनस अशें कांय ना. सो एक्चुअली स्नेकाचे वर्ड जे आमी जेन्ना सायंटिफिकली वा आमी खंयच्या तरी व्हडल्या मनशार उलोवपाक वयता, जर आमी तेका पॉयझनस म्हटलें जाल्यार रॉंग जातलें, कारण तेजे बॉडीन पॉयझन ना. ओके, तेका वेनमस कित्याक म्हणटात? जी गोष्ट पॉयझनिंग जेन्ना आमी कितें खाल्लें आनी आमकां तेजे विश बाधा जायत जाल्यार ताका पॉयझनस म्हणटा. ओके, आनी जी स्टिंग आमकां बायट जाता, इंजेक्ट जाता कितें, आनी तो तेन्ना तेजे इफेक्ट जाता, ते जाल्यार वेनमस. ओके, हो तेजो मिनींग जाता. सो वेनमस स्नेकाचे वेनम जर काडून तेका टोपले तो स्नेकूय मरतलो. ओके ओके, पूण बेगीन मरचो ना, पूण तेजे मरतलो. कारण वेनम जे आसा पळय हे वन तेजे ते एक पार्ट ऑफ एक हंटींग करपाचें एक साधन जालें. दुसरें तेतून खुबशे एन्झायम्स आनी आसता जे तेका तेजे भक्ष्य आसता, म्हणजे जे खाद्य खाल्लेले आसता ते पचपाक लागून यूज जाता. तेजे वेनम केन्ना काडिनात, म्हणजे अशें काडिनात की कंटिन्युअसली. जे आतां वेनम मिल्किंग सेंटर्स आसा आमच्या इंडियेन लायसन्स ह्या, तेन्ना ते कितें करता, वेनम काडटा पळय त्या स्नेकाचे वेनम आनीक एक म्हयन्यान परत येतले म्हणून परत सोमते काडिना. सोमतेच येना तेजे विश, तेका टायम वयता. पूण ते कितें करता, तेजे स्केल कट करता सकयल आनी तेका परत रिलीज करपाक दिता. तो स्नेक परत येवपाक येना, ते चेक करता पयलीं स्केल, तेजे सकयली स्केल सारकी आसा, म्हणजे 2-3 म्हयन्यान तो आपली कात सोडटा, म्हणजे इट इज ओके. कित्याक तेका ते वेनम तेजे आहा पळय तेका शिकार करतना खाल्ल्या उपरांतूय पचपाकूय जायना. जाल्यार कंटिन्युअसली जर आमी तेजे वेनम काडपाक लागले जाल्यार तो सर्वायव जावचो ना. बरोबर. जे स्नेक चार्मर्स पयलीं ते काडी आसले तेजे बीट डिफँग करी आसले ते केन्नाच तेका उंदीर खावपाक घालचे ना, कारण वेनम ना. बरोबर. ते अंडे घालता फोडून, तशें करताले. पूण तितून चड सर्वायव जायनासले ते स्नेक. एक डॅमेज थोडे एक वर्सभर काडले की मागीर ते स्नेकाक हाडा जावन उडयलो, अशें हाल करी. सो तेका लागून स्नेक चार्मर्स बी आहा ते बॅन केले तेका लागून. ओके. तर स्नेकाक आतां कोणी खाला, आतां वेनम आमच्या डायरेक्टली पोटान गेल्यार आमी मरचे ना. ओके. ते बी एक सांगता तुमकां, वेनम जे आहा ते डायरेक्टली पोटान, म्हणजे कांय कट्स ना, डायरेक्टली पोटान गेले जाल्यार मरचो ना मनीस. ओके. फक्त ते शिरेनी जेन्ना आमच्या शरिरान गेले जाल्यार सेम थिंग स्नेकाचे इंजेक्ट केले वेनम तेका तोय मरतलो. जेन्ना आमी आतां केन्नाय साप पळयता, फर्स्ट सेंटन्स आमच्या तकलेन जाता, अरे साप साप मार तेका मार तेका. वॉट इज युअर रिप्लाय गोइंग टू बी वेन यू हियर दिस सेंटन्स? खूब वर्सां जालीं ते आयकून, कारण पयलीं अशें दिसलो साप की कलबडी जाताले, पूण लोकांच्या हितून गोंयांत तरी म्हाका दिसता की इतके अवेरनस जाल्लेले आहा की दिसलो सोरोप की मोबायल उखल किंवा फोन उखल अशें जाल्लेलें आसा. आतां रेअरली अशे लोक आसा, पूण खंय तरी ते बी कितें आसा थोड्या दिसान तेंचे सुद्दां मन परिवर्तन, म्हणजे तांकां आतां कोण भायले येयले की ते कामगार आसता आनी कितें अरे साप आहे मार मार, इतक्यान खंय तरी गोंयकार आसता पळय, अरे रुको रुको म्हणटा तेका, पकडने वाला है आएगा पकडेगा उसको. सो ते कॉल करता आनी ते मागीर तेका वाचयता. अशें खुबशे आमी पळयता जे काम करता, म्हणजे सायट्स आसता त्या जाग्याचेर, इवन आतां ते सुद्दां कॉल करपाक लागलेले आसा. हे चेंजीस जाल्लेले आय थिंक हळूहळू अवेरनस वाडपाक जाल्लेले आसा. आनी आतां डिपार्टमेंट फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे एवरी 24 hours हे आसा, 24 वरां तुमी तांकां खंय कॉल करूं शकता जर सोरोप. आतां कितें आसा, खंय तरी दुसरे कडेन गेलो जाल्यार टायम लागूं शकता, पूण स्नेक जर घरान आसा जाल्यार आफोवपाचें.
ओके भायर आसा वो तो कितें तरी कंपाउंडांतल्यान तो वयता जाल्यार तेका टायम वेस्ट करून तेजो रेस्क्यूअर आनी कोणाच्या घरान येयला ते आसूं शकता, कॉल आसूं शकता, खंय तरी इन्सिडेंट जाता, स्नेक बायट जाला जाल्यार तेचे हेल्प थंय मागीर तेका मेळचें ना. सो लोकांनी बी ह्या हेचो वापर करतना विचारपूर्वक करपाक जाय. स्नेक खंय आसा तेजो फोटो काडा, जर कसलो स्नेक आहा ते मागीर गेलो जाल्यार आयडेंटिफाय करपाक इजी आहा. जर नॉन वेनम आसा लेट इट बी आसूं तेका. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची सर्वीस इज 24 hours अवेलेबल. येस, सम टायम सम पार्ट ऑफ गोवा आमचे रेस्क्यूरूय आसा आनी ते बी आसा, सगळे आमी मेळून काम करता. आनी रिच आउट कशें करपाचें, खंयचे कॉन्टॅक्ट नंबर? जर 100 कॉल केलो हे केलो जाल्यार तुमी थंयच्यान वायल्ड लायफ कांपाल थंय आसा. ओके. पूण कितें आसा लँडलायनाचे प्रॉब्लेम जाता केन्ना आनी तेका लागूनय कॉल वचना केन्नाय ना. ओके. सो मोबायल आतां सगळ्यां कडेन आसा, रेस्क्यूअर आहा सगळ्यांचे मोबायल आहा. बरोबर. म्हाजोय मोबायल नंबर तुमी कॉल करून हांवूय तुमकां तेंचो तुमी लागीं कोण आसा पळय तुमच्या लागीं आतां खंयच्या हितून एरियाच्या लागीं एक 15 किलोमिटराच्या भितून आसा तेका एक 10 मिनटाच्या भितून तो पावूं शकता. बरोबर बरोबर. सो लागीं कोण आसा तेका तो ना जाल्यार मागीर मातसो फुडलो तो आनी खंय तरी कॉलाक वचूं शकता. सो कॉल एवरी टायम आसता, टायम तेका कांय नासता पिरियड असो. आनी मॉन्सून सिजनाच्या हितून जेन्ना पावस पडलो मातशी ताप पडली काय मातशे स्नेक चड मेळटा. ओके. सो ह्या पिरियडाक चड स्नेक सायड जाता. सो सपोज कांयच ऑप्शन ना जाल्यार इमिजिएट कॉल आमी एक 100 कॉल करू शकता. कॉल करपाचो आनी थंयच्यान नंबर तुमी घेवं शकता. फक्त स्नेक घरान आसा जाल्यार कॉल करपाचो. ओके. सर लायक अशी एक सुपरस्टिशन आहा की स्नेक्स रिमेंबर युअर फेस एंड दे कम बॅक टू ईट यू. इज दिस ट्रू ऑर फॉल्स? अशें कांय जायना. पयलीं पिक्चरान बी ते फोटो उरताले आनी कितें हे सगळे सुपरस्टिशन्स आहा. तशें कांय फोटो बी कांय उरना. इट्स तेंचे दोळे आहा पळय तेंकां क्लियरली दिसना इमेजीस. कान नासता पूण तेंकां दोळे आसा. पूण सगळ्या स्नेकाचे दोळे वेगवेगळे काम करतात. थोड्यांचे वर्टिकल आसता, हॉरिझॉन्टल आसता, थोड्यांचे रावंड पपिल्स आसता. आतां हरयाळी आहा वायन स्नेक तेजे दोळे मातशे चड पावरफूल आसता. ओके. तेंकां बरें क्लियरली सारके म्हणजे चड बरें दिसता, ब्रायटली दिसता. पण थोडे स्नेक आहा तितके तेंचे विजन तितके पावरफूल नासता. सो 10 फूट 20 फुटाच्या भितून तेंकां सादारण तेंकां मुवमेंट जाल्यार कळटा. आतां तुमी वचून अचानक उबे रावले जाल्यार तेका रिकॉग्नायज करपाक कळचो ना कोण आसा म्हणून थंय. ओके. ओके. आमी केन्ना केन्ना अशें हे करपाक वयता स्नेकाचे इतके लागीं वयता स्लोली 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 इतके इंच बाय इंच तेन्ना तेका कळना. आमी फास्ट वचत जाल्यार तेका कळटा की तुमचे मुवमेंटाचेर कळ्ळें. तशेंच डार्क कपडे घातलेले आसात जाल्यार तेका बेगीन कळटा. हो फाटल्यान तो काळखान आसा आनी फाटल्यान उजवड आसा ते मागीर कपडे कसले घाल तेका एक हे दिसता इमेज सारके दिसता. सो तेन्ना तेका मातशें कळटा. सो क्लियरली तेका आमी तशें एकमेकाक पळोवंक शकता तशें सरपाक इमेज दिसना. सो एक फक्त आकृती दिसता. सो त्या आकृती वयल्यान तो फोटो तूं वेगळो हो वेगळो हांव वेगळो हे करूं शकना. ओके. डिफरन्शिएट करूं शकना. सो ही धारणा हे सुपरस्टिशन की ओके तुवें त्या सापाक मारला तो साप परत येवन तुका चावतलो हे बदलो बितलो तसले काय तेजे तशें हें नासता. आतां रिवेंज आनी कितें हें आसता पळय ते एक तर एनिमल्स थोडे करता. पेटेंक मारलेले कुत्रे केन्ना केन्ना गाडयेच्या फाटल्यान म्हणजे तेजे अशे इन्सिडेंट जाल्ले आसता. थोडे मंकीज आहा तशें जाल्ले आसता पळय त्या सटन गाडयेच्या फाटल्यान धांवप. कावळे आसा ते सुद्दां जर कोणी तरी समज तेच्या पिलाक हार्म केल्लेले आहा जाल्यार त्याच मनशाच्या फाटल्यान ते तेका बोचूंक वयता. हे तांकां तितके ते मेमरी आसता तांकां तशें दिसता. पण स्नेकाच्या बाबतींत अजून पर्यंत अशें कितें इन्सिडेंट जाल्लेले आमी नोटिसान ना. कितें इतके स्नेक आमी इवन तेका इंजर्ड जाल्ले आहा तेका स्टिचीस दिवन पणजे हांगा पवजन खूब वर्सां पयलीं जेन्ना एंजेला काझीम आसले तेंचे कडेन आमी वचून तेका ऑपरेट करून तेका सारको करून रिलीज केला. तो काय परत येवंक ना. बरोबर. ओके. सो स्नेक तशें कांय मनान धरिना. इवन म्हाज्या घरान अशें सादी पोतयेन धरून रातचो पोतयेन धरून हाडलो आनी तेका खिळ्याक लायलो आनी तो स्नेक सकाळीं पळयता जाल्यार गायब. आनी तेका वयपाक वाट नासली. आमचे स्लॅबाचें आनी घर हें आसा पॅक आमी थंयच न्हिदता आनी तो सोरोप त्या कपाटाच्या फाटल्यान वचून बसला. खंयचें जेवण जालें? हें कोबरा. कोबरा. हय. सो अशें आसा.
सो तशें काय रिवेंज आनी हे जे आसा मेंटेलिटी ते आमी क्रिएट केल्ले आसा. बरोबर. टेल मी इफ दिस इज ट्रू ऑर फॉल्स, स्नेक्स लव मिल्क. आमी नागाक दूध दिता. एक्चुअली स्नेक केन्ना मिल्क जे आहा तेच्या आवयनूच पिवंक दिवना ताका, कारण सोरोप केन्ना मिल्कींग तांकां मिल्क दिना. बरोबर. ते तातयांतल्यानूच जल्मा येयले. आवय तेंची केअर घेयना. बर्ड्स जशे आपल्या पिलांक बरयता तशें काय ते करिना. आनी दुदाचो कितें संबंदूच येना तांकां. थोडे ते लोकांचे गैरसमज आहा, ते थोडे गोरवांचे पांय धरता आनी दूद सक करता आनी कितें खुबशे रेड स्नेका बद्दल म्हणटा. कित्याक तो सक करूं शकना, तेजे दांत लागतले, खूब दांत आसता तोंडान. सो हे सगळे रॉंग मिथ्स आहा. आनी काही ते देवाचे पेड आसता, सर्टन टायमार सोरोप बी येता. ते कोबरा थंय रावता देवाचे पेड आनी 4 दिसान 8 दिसान भायर सरता पळय, थोडे मिल्क थंयच येता. स्नेक जेन्ना भायर येयलो काय तो अशें टंग लावन हें करता. बरोबर. नवीन कितें तरी जेन्ना वस्तू कितें तरी आसता तेन्ना तो एक सेन्स करता कितें आपल्या वाटेर येयला, तो वयता. लोकांक दिसता ते चाटले तेणी. सोरोप केन्ना चाटून दूद पिना कुत्र्या सारको. तोंड बुडोवन पियेता, पाणी बी कितें पियेता तोंड बुडोवन पियेता, पाणी पियेता, दूद पिना. आनी जबरदस्तीन दूद पाजले जाल्यार ताका हार्मफूल आसा, मरतलो तो. ओके. ओके. तो डायजेस्ट करूं शकना. डायजेस्ट करूं शकना. ओके. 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 वन लास्ट क्वेश्चन सर. वन थिंग दॅट ह्युमन्स शूड लर्न फ्रॉम स्नेक्स. खुबशी गोष्टी आसा तशी, कारण तेंचे टॉलरन्स विदाउट रिजन केन्ना स्नेक केन्ना बायट करना. जे आमी जे क्रिएट केलेले आसा ते जर आमी ते पुसले जाल्यार सगळ्या हितून पळोवपाक गेल्यार वायल्ड लायफ हितून, वायल्ड लायफ आमी म्हणटा पळय, वायल्ड लायफ हे आमी जंगलांतले चित्ता, वाग शीव आनी कितें बाकीचे. पण वायल्ड लायफ जो आहा तितून एकट्यान जो स्नेक आहा तो आमच्याच परिसरान रावता. बरोबर. तो समुद्रा पासून ते खंय सिटी आसूं कितें आसूं, शहर कसले कांय तेका येना, तरेतरेचे स्नेक आहा. सो आमी तेंच्या वांगडा तें शिकपाक जाय की ते आमच्या वांगडा इतके हितून रावलेले आसा. आमी तेंच्या वांगडा त्या हितून प्रेमान जर रावले जाल्यार कितें चुकीचें ठरचें ना. सो तेंच्या वांगडा शिकपा सारकें तितकेंच आसा की ते टॉलरेट आसा. ते टॉलरेट आसा काय ना हें आमी जे स्नेक रेस्क्यूर आहा तांकां खबर आसा. बरोबर. ते केन्ना बायट करता, ते तेंचे लास्ट हे केन्ना भंग जाता जेन्ना लास्ट तेका ऑप्शन जे आहा ते बायट करता, तो तेका ते दुखत आसता. बरोबर. कारण तेजे वेनम तेजे आसता पळय, ते तेका शिकार करपाक आनी कितें तरी हे करपाक. पूण लास्ट जेन्ना तेका कांय मार्ग नासता, तेका दिसता की आपले अटॅक करपाक, आपलो जीव वाचोवपाक, त्या टायमार तो हे करता. आमी मनशाचे आमी कितें आसा, आमी चिंतून की हो फुडें आपल्याक कितें तरी करतलो म्हणून आमी तेका मारता. हे डिफरन्स आसा आमचे हितून. ते तशें तेंकां तसो ब्रेन आसलेलो, हे मनीस आमकां मारता जाल्यार तेंचे मिटींग जावन आमी उरचे नासले. सारकें सारकें सारकें. ओके. थँक्यू सो मच सर. आयज खूब कितें शिकपाक मेळ्ळें तुमचे कडल्यान. एंड आय एम शुअर हो जो ब्रीज आसा ऑफ फियर एंड अंडरस्टँडींग हो आमी आयज ब्रीज बांदतले. आनी ऑफकोर्स स्नेक्स आनी ह्युमन्सा मदीं खुबशी एम्पथी क्रिएट जातली आफ्टर वॉचिंग दीस पॉडकास्ट. थँक्यू सो मच सर, तुमी मुद्दम वेळ काडून येयले हांगा. सो दीस पॉडकास्ट इज स्पॉन्सर्ड बाय क्रासी हेवन. सर एक बारीकशी भेट तुमच्या खातीर आमच्या कडल्यान. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू. थँक्स. थँक्यू सर. खूब बरें दिसलें हांगासर अवेरनेस जे आहा, प्रोग्राम जे आहा ते हांगा शूट केले आनी लोकांच्या भितून अवेरनेस क्रिएट जातलो. FCR जे प्रोडक्शन आहा तेंच्यांनी जो कार्यक्रम जे आहा तो बरे गोश्टी म्हाका दिसता की हे लोकांच्या भितून म्हणजे गोंयान ह्यो गोश्टी पावपाक जाय. काही जाग्यार आजुनूय पावूंक ना आनी ते पावोवपाचें तुमी बरें हे काम करता. जे कोण खंय तरी उरल्या काना कोपऱ्यान तेंच्या पर्यंत हे जे आहा मेसेज तुमचो पावतलो. हांव रिक्वेस्ट करता की हे चॅनल जो आहा सगळ्यांनी सबस्क्रायब करपाचो आनी तो फुडें तेका फॉरवर्ड करपाचें, तेजो पोस्ट करपाचो आनी तांकां सपोर्ट करपाचें. Yes. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू वेरी मच. धन्यवाद.